श्री विजय सरदेसाई तुझं असा हां एक मिनिट केदार नाईक. Speaker sir, I rise to support the calling attention which is brought in the House regarding Saligaon waste treatment plant. Speaker sir, Saligaoncho जो waste treatment plant आसा वो जेन्ना initially start केलो तेन्ना 100 TPD आशिल्लो, which was later enhanced to 250 TPD. जेन्ना हो प्लांट स्पीकर सर घडोवन आयलो तेन्ना हो कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सगळ्यो नेबरींग विलेजीस आसा, कोस्टल एरियाज आसा तांकां आशिल्लो. स्पीकर सर, ओवर द इयर्स स्लोली हांगा एडिशन जायत रावलें. सगळ्या कडल्यो गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो. पणजेची गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो, पोंडाची गार्बेज हांगा येवपाक लागली आनी इल्ले इल्ले करून सगळो हो कॅपसिटी 250 आसा तो 240 टन्स आतां आमचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो हो गार्बेज ट्रीट करता. आनी स्पीकर सर, जेन्ना ह्यो सगळ्यो गाडयो आमच्या रस्त्यांच्यान येता तेन्ना सगळ्या जो मेन रोड आसा, चौगम रोड जावं इंटरनल रोड आसा, ह्या सगळ्या वाटेर लिचड स्प्रेड ते लिटर करीत येतात. आनी स्पीकर सर, ज्यो पंचायती आसा तांकां पंचायतीचो आपलो फंड मोडून ह्यो सगळ्यो वॉटर टँकर्स हाडून हे लिचड साफ करचे पडटा. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें सांगोळडान हो एक गार्बेज ट्रक ओलाटलो आनी सगळी गार्बेज जी आसा ती शेतान पडली आनी 1-2 दीस ह्या सगळ्या परिसरान इतलो वास मारतालो की सगळ्या लोकांक सामके त्रास जावपाक लागल्या. स्पीकर सर, आज कितें जालां, आज संसड्या वयली थंयची कचरो जो आसा सावथ गोवांतलो तो हांगा हाडून ट्रीट करपाक लागल्या. स्पीकर सर, आमच्या जो त्या परिसरान गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा त्या परिसरान जी पिलेन विलेज येता, निल्ला, कांदोलीम, कलांगूट, सालिगांव ह्या हितून मातसो जो जर वारो आसात जाल्यार सगळ्या एरियान सामको फाऊल स्मेल म्हणजे घाणी मारपाक लागता. स्पीकर सर, हांव रिक्वेस्ट करतां, म्हाका दिसता आमी आतां गोंयकारांनी आमचो मायंडसेट, आमची जी मानसिकता आसा ती चेंज करपाची गरज आसा. आनी सगळ्या कडेन जेन्ना आपलें घर साफ दवरून हो कचरो दुसऱ्यांच्या घरान घालतात, जसो आख्ख्या गोंयचो तुमी कचरो हाडटा आनी आमच्या सालिगांव वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांटान घालता, हो उरलेल्या कडेन जे ट्रिटमेंट प्लांट आसा थंय हो कचरो व्हरपाची गरज आसा. स्पीकर सर, हांव सांगूंक सोदतां की आमचें जें सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही डस्टबीन न्ही, तुमी सगळ्यांक म्हणजे हाडून कचरो थंय घालीत आसा. एवरी इयर एक नवी पंचायत जावं एक नवी म्युनिसिपालिटी ह्या हितून आपलें एडिशन करीत आसा. स्पेसिफीक मानात कारण स्पीकर सर, हांव मानता कितें आसा हो इम्पॉर्टंट इशू आसा. आमची जी ग्रामसभा आमची जी ग्रामसभा जाल्या ग्रामसभेन अक्षरशः केस्तांवांनी झगडी जाल्या. हो सामको इम्पॉर्टंट इशू गरज आसा आमच्या हावजान एड्रेस करपाचो, प्रॉपरली एड्रेस करपाचो. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक हात जोडून सांगूंक सोदतां की इनफ इज इनफ. आनीक स्पीकर सर, आमच्या सालगांवच्या मतदारांक हें आनीक सोसूंक जावचें ना. आय एम रिप्रेझेंटेटीव ऑफ सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी लोकांचो आवाज आसा हो हांवें तुमकां पावोवपाकूच जाय आनी तुमकां कळपाक जाय कितें जाता पळय तें. जर स्पीकर सर हो फुडें जायना जाल्यार आमचे कडेन आनी ऑप्शन ना, वी वील हॅव टू कम ऑन द रोड. सो ताका लागून हांव एक रिक्वेस्ट करतां की भायलो जो कचरो एडिशन जो येता हो बेगींतल्या बेगीन बंद करपाचो गरज आसा. थँक्यू. श्री विजय सरदेसाई, मातशें सगळ्यांनी एक टू द पॉयंट उलयता. स्पीकर सर, हो इशू जितलो सालिगांव लागता तितलो हो म्हाकाय लागता, कित्याक म्हज्या मतदारसंघांतल्यान हो हांगा येता. तुका लागता? म्हाका लागता आनी सोंसड्या वयली गार्बेज येता संसड्या आनी सोंसड्या वयली येता बाय वर्च्यू ऑफ अ हायकोर्ट ऑर्डर. ती कितें आमी व्हरून घालना, ती हायकोर्टान तशी ऑर्डर दिल्या म्हणून जाल्लें आहा. स्पीकर सर, एक स्पीकर सर हांव मानता मायकल लोबो म्हणटा ते भशेन ताका एक होलिस्टीक विचार करपाची गरज आहा. आमी हो म्हाका लागता ताका लागता म्हजी एरिया ही म्हजें हें अशें धरून तें कोताक येना. सो आमची डोमेन अशें म्हणून हें जावंना. स्पीकर सर, उत्तर जें हाणें दिलां, मंत्र्यान दिलां, तातूंत अशें सांगता तो की मडगांव म्युनिसिपालिटीचे 27 टन घेतले जाल्यार 240.6 टन्स आतां सालिगांव पावता. स्पीकर सर, ऑगस्टान एडिशनल गार्बेज तो म्हणटा बीच बेल्टांतली येतली ऑगस्ट एंडान, आनी ऑगस्ट एंडाक 29 ऑगस्टाक नेक्स्ट हियरींग आहा हायकोर्टाचें. सो द नेक्स्ट हियरींग ऑफ हायकोर्ट इज गोइंग टू
also coincide with more garbage coming into Saligaon. So this is a fact now, given in your answer. Speaker sir, आणि एक इशू हा म्हणतो लिचर्ट ओव्हरफ्लोईंग. आता लिचर्ट जाता म्हणटा लिचर्ट टँक आसपाक जाय म्हणून गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन सांगता. हांव जाणा की मडगांवां जो टेंडर दिला हो एक रुलींग म्युन्सिपालिटीच्या कावन्सिलराक दिला आनी तो टिपर वापरता सादें आनी ताका पोना लिचर्ट बिचर्ट कांय ना. आज व्हरून तो एक लायतलो, तो लेविन्सनाक दाखयतलो, लेविन्सन म्हणटलो ओके कित्याक कोणाचो तरी फोन येतलो आनी कांय ना तातूंत. स्पिकर सर, आनी ताका 11,800 रुपया पर ट्रीप दितात. आनी हें आतां एक म्हयन्यान टेंडर जाल्लो आहा. ताजे पयलीं अशेंच चलतालें, जस्ट इमर्जन्सी, सेम शाहजान कंपनी. हें तशें हांगा म्युन्सिपालिटीनी चलूंक लागिल्लें. सो स्पिकर सर, आतां लेट अस लूक एट द सिच्युएशन इन सालिगांव, तें सोंसडो. सोंसड्यार कितें आहा स्पिकर सर? सिटिजन्स फॉर सोंसडो म्हणटा आनी एक PIL घाली 2019. हायकोर्ट मॉनिटर करपाक लागले, क्लोजली मॉनिटर करूंक लागले आनी ऑर्डर्स टायम टू टायम पास करीत रावले. ताजे खातीर डेडलायन्स वेर मेट विदीन टायमलायन्स. स्पिकर सर, गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचें कौतुक करपाची गरज आहा, कित्याक तांकां एक्चुली 2023 डिसेंबर मेरेन टायम आहा. एंड अदर दॅन क्लियरिंग RDF, दे हॅव क्लियर्ड द लेगसी वेस्ट. आतां रेमेडिएशन कंप्लीट जालां, हायकोर्टूय हॅपी आहा. स्पिकर सर, आतां नवे म्युन्सिपालिटी जी आयली तुमची, देवाची म्युन्सिपालिटी जेन्ना आयली तेन्ना तुमी 10,000 टन जे उरिल्ले एक शेडान भितर उरिल्ले ते तुमी तांकां सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक सांगले ना काड म्हणून. ते ओग्गी रावले आनी आपूण करपाक म्हणून गेले आनी एक टेंडर फ्लोट केलो 2 कोटी रुपयांचो. तो 2 कोटी रुपयांचो टेंडर DMAन भायर मारलो. जर हें भायर मारना, हांव म्हणटा कितें, तेन्ना सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक कित्याक सांगलें ना की तुमी लेगसी वेस्ट करता बाबा हेंय करा म्हणून. ते थंय आनी एक कितें तरी करपाक गेले, कित्याक थंय हें सगळें दीस इज बिकमींग अ गोल्ड मायन. स्पिकर सर, आनी ताजे खातीर हांव मागतां की DMAन जर तें आडावंक नाशिल्लें जाल्यार आज सोंसड्यार कितें जावपाचें? आतां तें जें कितें आसा तें उजो पेट्टा, टायमली उजो पेटत आहा. सो तो उजो पेटपा खातीर आतां प्रिवेंट करतलो जाल्यार चर्निंग करपाक एक JCB जाय. JCB जाय म्हळ्यार आनी एक कोण फेवरेट कॉन्ट्रॅक्टर येता, तो परती बिलां घालूंक लागता. सो स्पिकर सर, अशें जर जालें जाल्यार एक क्लियर कट जाता. सोंसडो हो जो म्हज्या मतदारसंघान आहा ती आतां गोल्ड मायन जाल्या आनी बेनिफिशरी हांव ना. बेनिफिशरी कोण आहा तो पळया तुमी. सो आतां म्हजें आनी तुजें चिंत नासतना हांव येता स्पिकर सर सोंसड्याचेर. एवरीथींग अबावट सोंसडो लुक्स टेम्पररी. उत्तर जें मंत्र्यान दिलां तो मंत्री कितें म्हणटा, बायंगिणी आनी वेर्ना नेक्स्ट ऑन टार्गेट. तांचें प्लॅनिंग कितें आहा? बायंगिणी आनी वेर्ना. सो सोंसडो नाच. सो सोंसडो जर ना, एक क्लियर कट स्टेटमेंट करा की सोंसडो आनी गार्बेज डंप जावचो ना, आमी काडून उडयता सोंसडो. वी आर हॅपी विथ इट ऑल्सो. बरो तुमी वेर्ना नाल्यार बरो आनी खंय. सो स्पिकर सर, एक आहा हाजे मदीं काकोडाचें आयलां. काकोडाचें तुवें रिप्लाय दिल्ली आहा. रिप्लाय कितें म्हणटा की मे 2023 स्टार्ट जालां. 18 आउट ऑफ 100 टन तुमी रिसीव करतात. 173 crores तुमी म्हणल्या. 75% गव्हर्मेंट, 25% कन्सेशनल. म्हळ्यार 82 टन्स उरता. सो ते 82 टन्स तूं कितें करता? आतां थंय आहा की सायडींतल्या तालुक्यांतली तुवें गार्बेज घेवंक जाय. हें तुवें रिप्लायान दिल्लें आहा. सो आतां म्हाका दिसता this is what you have said is only you have put facts on the table. You have not come with a solution. We want you to come with a clear cut solution. सोंसड्याचें कितें जातलें? आनी फायनली हाऊस इज सुप्रीम. So before the next hearing of the High Court, you have to have a clear solution. आमी हें अशें करतले. कित्याक सोंसडो इज नॉट अ स्मॉल थिंग. स्पिकर सर, जे 28 टन आहा पळय ते कितें कॅपॅसिटी न्ही आमची, ती वाडपाची आहा. आमी 70 टना खातीर प्लॅन करताले मायकल मंत्री आसतना, याद दवर तूं. सो बेसिकली एंड इट इज 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीज, मडगांव, फातोर्डा एंड पार्ट ऑफ कुडचोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो कमी गार्बेज न्ही ती. सो गव्हर्मेंटान एक क्लियर कट स्टँड कितें आहा तो सांगपाची गरज आहा. These are the facts which we have put on. Evanji Vikas. रॉक मास्कारिनस हो हायकोर्टान वचोन आज सोंसडो तो क्लियर जावपाचो सगळो प्रयत्न जालो बिकॉज ऑफ दीस हायकोर्ट ऑर्डर. पूण आज सोंसड्या वयल गार्बेज काडून कालांगूट तेंगे प्लांटांक घालताय. सो आय थिंक इट इज करेक्ट वॉट इज सेईंग. ते प्लांट जोरी तरी मोडलें आनी ते प्लांट पोतोन सोंसडो जालो जाल्यार इट इज गोइंग टू बी द सेम सिट्युएशन. आय थिंक दीस शूड बी स्टॉप. यू हॅव टू फायंड अ सोल्युशन. थिंगाच करपा जाय सोल्युशन. एक जाग्यावर कचरो काडून तूं आतां थिंग वता. हिंग पयलीं दुयेंत जातालो लोक थिंग रावन, जे कोण सायडीन लोक आहा आतां थिंगा लोक दुयेंत जातालो.
सो हे कितें चल्लां हो सरकार करता कितें आनी वेन आर वी गोइंग टू फायंड सोल्युशन ओ पावल हुई संवसार आय थिंक ताबडतोब वी हॅव टू फायंड सोल्युशन हिंगाचे थिंगा कोण फायदो ना अ परमनंट सोल्युशन नीड्स टू कम आउट and I think we have to put a deadline today. CM must give a deadline to this when he can get things organized and when he can ensure that प्रत्येक विलेजीक segregation at source जावपाक प्रत्येक विलेजीक हे आख्खे फूल मेकॅनिझम स्टार्ट्स फ्रॉम देर हे तार्यार घालपाची गरज आहा आनी तेन्नाच सगळे गोंयकारांक आनी हे सगळे भुरग्यांक दिवपाची गरज आसची ना. येस श्री दिगंबर कामत. कॉलिंग एटेन्शनाचेर उलयता आसतना हांवें मिनिस्टराचो रिप्लाय पळयलो. ताणें सगळे फॅक्ट्स सारके घाल्या आनी तातूंत भितर कितें आतां सद्या 2 प्लांट आसा, एक सालिगांव एक कुडचड्यार. पयलो गजाल म्हणजे एक लक्षांत दवरपाक जाय, गोंय हें राज, एक राज. गोंय हें म्हजें टॅरिटरी न्ही, ताजी टॅरिटरी न्ही, कोणाची टॅरिटरी न्ही. सरकार जर एक प्लांट खंय घालता त्या प्लांटांक सरकाराक जाय ते सगळें व्हरपाक जाय थंय. नोबडी कॅन हॅव दॅट, दीस इज माय टॅरिटरी आनी ही कॅन स्टँड अप एंड से दॅट ही म्हजी टॅरिटरी. हे डेमोक्रेसी भितर सरकार जें आसता त्या सरकाराक हें ठरोवपाकूच शकना. आतां सालिगांवच्या लोकांचे प्रश्न आसा की तांचो प्रश्न आसा की तो फूल जावपाक लागला. बेजीक तांचो प्रश्न कितें, दे आर टेकींग फॉर इतली वर्सां ते आतां इतलो तेंप ते घेताले, वास्कोचो घेता, फोंडेचो घेता, सगळें घेतला तांणी. आनी तांचो प्रॉब्लेम कितें आतां की ऑगस्टाक कदाचित ते फूल जालें जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलें. दॅट म्हणजे आय एप्रिशिएट. आतां मडगांव कशें आतां, मडगांवचे सद्या हायकोर्टाच्या डिसिजना प्रमाणे सालिगांव व्हर म्हणून सांगिल्लें. प्रॉबेबली दे वेर ऑल्सो, तांकां समज फाल्यां कळ्ळें की सालिगांव फूल जाता देन दे वील हॅव टू फायंड सम ऑल्टरनेटीव. आतां कुडचड्या वेलो प्लांट जर रेडी जाला, कुडचड्या वेलो प्लांट जर चलता आनी ताणें म्हटलं हांव नकळो आतां तुमकां खंयचो कॅपॅसिटी हा 250. ना नो क्रॉस टॉक. वेंजी वेगस ताजे म्हणणे ते ऐकून घे. तुझे सजेशन दिलें न्ही. वेंजी वेगस तुजें कितें म्हणणें आसा तें दिलें न्ही, सांगलें न्ही तुवें. येस तो परतून कित्याक उलयता स्पिकर सर? तेजें कितें मांडपाचें तें मांडटले स्पिकर सर. येस स्पिकर सर, संसदा वेले गार्बेजीचें प्रॉब्लेम हें आयचें न्ही. ताजेर सोल्युशन काडपाचे खूब प्रयत्न जाले. नवो प्लांट सुद्दां तो घाल्लो, तो प्लांट सुद्दां मागीर बंद जालो. आनी म्हणून हायकोर्ट आतां इंट्रस्ट घेवन हें मॉनिटर करता. आनी हें मॉनिटर करता आसतना हायकोर्टान सगळे डिटेल्स घेतल्यात. 29 तारखेक परतें हियरींग आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की 29 तारखेच्या पयलीं तुमी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक रावं नाकात. यू टेक ए स्टँड. समहाव ऑर अदर यू वील हॅव टू टेक ए स्टँड. कित्याक आमची गार्बेज जवळ जवळ 27-28 हें आसा, टन आसा. आनी तुमी जर म्हणटात जर कुडचड्यार जर कमी आसा, कुडचड्यार सद्या जर ट्रीट कमी जाता, ताका बाकीच्या तालुक्याचे येवन सुद्दां पळोवं न्ही. बाकीचे तालुके सगळे धरले जाल्यार सुद्दां कितले गार्बेज जातली. तुजो 100 टनाची कॅपॅसिटी, एक्चुअली कॅपॅसिटी 100 टनाची आहा ती, त्या भायर इट हॅज ए इनबिल्ट कॅपॅसिटी ऑफ मच मोर. ताजे जर तालुक्याचे सगळे, इट इज डिझायन फॉर काणकोण, धारबांदोडा, केपें, ते सगळे येवन पळय की ती आयल्यार सुद्दां म्हज्या कोतान 25च्या वयर जावपाना अशें म्हजे रेडी. सो हांव आनी तुमी आतां पे कितें करता ताका? हाव मच यू आर पेईंग हिम? हाव मच यू आर पेईंग हिम? 90 lakhs जे पे करता तुमी ताका. 90 lakhs पर कितें पर मंथ यू आर पेईंग हिम फॉर 15 टन्स. हे तुमकां कशें, म्हणजे हाव इट इज बिकम इकॉनॉमिकली वायबल. म्हणून म्हजे कोणें तुमी सेन्सिबली डिसिजन घेवचें. डोंट वेट हायकोर्ट टू गिव डायरेक्शन्स. दिस इज माय सिन्सियर रिक्वेस्ट. येस नेक्स्ट से अल्टन डिकोसा. ना से Alex Sigra. Sir, I endorse most of what my colleague Mr. Digambar has said. When you have an existing ready plant in Kurshare, why should you be threatening to take that garbage to other areas? I've heard the Honorable Minister, Mr. Babush Monserrat, saying that my next target is Bangini and Verna. I would like to ask him whether he has done an environmental impact assessment for that area. Has he had a public hearing?
It is very easy to sit on the chair and say that I will do this, I will do that. Yes, you have power in your hands, but I believe you have to use that power diligently and ensure that you don't create problems for others. Speaker, sir, last year in this August House, I was given an assurance that we would go and visit Saipai Lake. Because everybody in that vicinity, my colleagues from Saligaon, from Kalangut, will agree with me. What has happened? Will agree with me that that lake is polluted today as a consequence to the garbage treatment plant that has been put up there. I humbly request the minister, visit the Verna site, visit the surrounding areas. As of now, it is virgin area. Don't pollute the springs and the wells is my humble submission to you. Sir Alex Lawrence. स्पीकर सर सोशेडाचेर कितली वर्स जाली 10 वर्सांनी म्हाका सद्दां गव्हर्मेंटान सद्या स्टेप्स घेयले कोण म्हूण हायकोर्टा लागून गेलो कोण आनी कित्याक गेलो बट इम्पॉर्टंट म्हणलें व्यंजनाव काढ म्हणा उलयलो तो सगळे तिगोय आमदार पयशे हाताय बोब मारताले आनी बोबोय मारताले बोब ना ना सगळे दोनी मारताले आनी कित्याक मारताले पयशे हाताय म्हूण कांय कोन्नाय म्हूण सोंसले बट फ्रॉम द डे वन बाब दिगंबर कामत शॉर्ट पॅन्टान गेलो थिंगा बाब विजय सरदेसाय शॉर्ट पॅन्टान गेलो हो मातशें चीफ मिनिस्टर वचना तूं फूल पॅन्ट घाल गेलो बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हांवें सदां सपोर्ट केला हांवें कित्याक सपोर्ट केला आमगे प्रिवियस आमदार विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम तेणे बाड्यान कितले फावट ट्राय केली एटलिस्ट मुगे टेन्युअर आमकां सक्सीड जाली ती मागीर बाब बेंची कोणा नांव घेवन तें कॅन्डिडेट दिवपा ट्राय करूं बट इम्पॉर्टंट आमगेले प्रयत्न आसलेलो एवरी असेंब्लींत उलोवपाक आनी आज हायकोर्टान इश्यू जालो तो हायकोर्टान तेका डायरेक्शन दिलां तूं सालिगांव घाल म्हूण आय अंडरस्टँड द सेंटिमेंट्स ऑफ दियर्स बट वॉट इज इम्पॉर्टंट इट इज जस्ट टेम्पररी बिकॉज एज शॉर्ट वी रिक्वायर सम अरेंजमेंट Bab Digambar and Bab Alex Sikir or nor me and Bab Vijay can absolve our duty that we require a plant there. One second. You just keep quiet. I'm finishing. Let me finish. When I'm on my legs, let you listen to me. Because I listen to you. Because Verna was not in the topic. Verna आज नालो ने discuss कर पाएंगे. आमगे संस्कार आले ने. Important म्हणलं कितें? Reply हाँ. But जाऊ म्हणतो. We are interested in संस्काराचेर आमकां खूंय तरी संस्काराचेर आमकां खूंय तरी we have to provide a solution. आतां legacy dump गेली legacy dump आतां थोडी RDF फुलना you will remove it. We are happy. We are in fact congratulating the government. Finally they have done it. Irrespective. Now how much money you spent in Saligaon? Don't ask. आमी हिंगा अपोजिशनार रावन त्या दोना मायकल ते साणी आसतालो आनी मायकल व्हडली हें करतालो आर्ग्युमेंट करतालो कितें म्हणून आमी कितले पयशे फारीक कोन्नाय आनी कितें कोन्नाय विजय सरदेसाय म्हजे बरो वालोलो विजय सरदेसाय ते सायडी प्लांट बरो म्हणून लागलो आसूं प्लांट बरो आहा आतां प्लांट हितू बरो आहा गव्हर्मेंट हॅज स्पेंड मोर देन आय डोंट नो हाव मेनी क्रोर्स यू गिव अ स्टेटमेंट हाव मच मनी हॅज स्पेंड ऑन सालिगांव प्लांट इट इज गव्हर्मेंट मनी लँड एक्वायर केली रोड एक्वायर केलो टिपिंग फी कितू फारीक कोत्ताय हाव मच मनी इज बीन पेड देर I just let it be in public domain. I understand their feelings. आता आमकां संस्थार आमकां one thing is brief करता. संस्थार आमकां हें जाय existing daily garbage येता तें प्लांट जायो. आमकां वास येता. आमगे कुडतोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगे लोकांक वास येता. ते घालताय थिंगा आनी आमकां वास येता. आमगे वेल्स पोल्यूट जाले. एक्झिस्टिंग डाबाचेर. डेली गार्बेज ती तूं कितको ड्राय आनी वेस्ट आजून देखून तुगे हें जायना ती कितको कोत्तो ती जाय वॉट प्लांट यू आर डुईंग देर यू डू अ स्मॉल प्लांट वी हॅव नो प्रॉब्लम बट डू समथींग वीच इज गुड अल्टिमेटली तुगे वी डोंट हॅव टू टेक आवर गार्बेज वी कॅनॉट डे बट एट द सेम टायम how much money has been spent for Sonsho, how much money, Saligaon, how much has been spent for Kakora also matters when it comes to Goa. Abdingama Mullah, we are Goa. So how much money we have spent there, how much money we are going to spend there, how much money we are going to spend in Verna, how much money we are going to spend in, where else you said? You said somewhere else. Bangini. All that for garbage of how much?
cost-effective ratio of how much will be the cost of each household in Goa has to be told and has to be decided. It can't be just a figure. So at the same time, as an minister who is doing garbage management, you will have to answer this to the people of Goa also. Because sir. मिनिस्टर पुढे वचा Again? No, you tell any statement. Speaker, sir, as we have said, that this is basically just a temporary arrangement. Now, as far as the Saligam plant, which was originally for 100 TPD, is now expanded to 250 TPD. Now, since capacity to treat is there, and the government has to pay the concessionary for 250 TPD, we are allowed waste from other local bodies. Speaker, sir, I will intervene in this. Please. The ministeraन जे आमकां सांगला की 240 tons ह्या दिसांनी येता is totally wrong. Totally wrong. Why? You check the tons which are coming, you check the wet waste which is coming on Friday, Saturday, Sunday and Monday, 4 days. Yes. I just checked. No. I have got the reply. You have given wrong figures. I have got the reply after checking it today. Second thing, what you are saying is that आमचो Saligam plant is 250 tons. Is 250 tons for the coastal belt of North Goa, and we allowed the waste from Goa tourism, which is from the beach shacks, that is wet waste, and also dry waste. So now what you are saying is you are accepting waste from Ponda and all the other villages which I mentioned to you, which was not in the list. Je Murmugaon ha 5 tons per day, Ponda 5 tons per day, Margaon now 27 tons per day, Taligaon 3 tons per day, Old Goa 3 tons per day. हे सगळे लिस्टारूच नासले. स्पीकर सर हांव कित्याक उलयता? स्पीक सांगा न्ही. चर्चा ताज्यो खूब जाल्ली आसा. ना व्हेरी स्पेसिफीक की आता हे प्लांटाची कॅपॅसिटी जी आहा ही फूल जाल्ली आहा आनी तूं हाडून वेस्ट थिंगा दवरता तो ट्रीट जायना इमिडिएटली ट्रीट जायना ते खातीर वास येता. लोकांचे म्हणणें कितें आहा की आख्याक ते वाठारान वास येवपाक लागलो आदी येयनासलो. स्पीकर सर मी टायमिंग जे सोल्युशन जे आत्ता आहा पळय न्हू ताच्या खातीर हें केलां. आमकां कॅपिसिटीच्या भायर थंयसर आमकां गार्बेज व्हरपाची ना आनी आमी कॅपिसिटीच्या भायर थंय गार्बेज व्हरचें ना. आमी बाकीची ट्रिटमेंट जी करपाक जाय ती आमी बाकीच्या वेगळे कडेन सगळे कडेन ट्रिटमेंट करता. आमी हावजाक इतकें एश्युअर करता बिहाफ ऑफ आवर सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. आमी सगळी काळजी घेता स्पीकर सर आनी निश्चित रित्या सालिगांव म्हणजे बाप केदार आनी मायकल ह्या दोगांयचो जो कन्सर्न आसा हो कन्सिडर करून बाकीची सगळी आमी काळजी घेता स्पीकर सर. फुडले कॉलिंग अटेन्शन आमदार श्री क्रूज सिल्वा, श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, युरिया लिमांव आणि एज्युकेशन मिनिस्टराचें लक्ष उरचें. येस Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of parents of candidates who aspire for taking admission for engineering colleges in Goa by answering the entrance test, as government has abolished the GSET exam for the form year 2023 to 24 and instead adopted JEE mains for granting admission for the such program. The level of examination of JEE is not suitable for the type of curriculum that has been adopted by Goa board, and hence this step will result in rampant rise in coaching classes that charges exorbitantly. The steps the government will take to ensure that poor students will not suffer and lose an opportunity to secure admission to local engineering colleges. येस स्पीकर सर मुख्यमंत्री आन्सर हांवें सर्क्युलेट केला बट तरी सुद्दां ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव. म्हणजे इन हावजाक आनी बाकीच्या भुरग्यांकूय कळुनी आमी नॅशनल एग्जामीक आतां कॉम्पिटिटीव एग्जामीनी फुडें वचपाची गरज आसा. स्पीकर सर ही एग्जाम जी आसा नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी नीटा खातीर आनी जेई खातीर घेता. जेई मेन्स जेका आमी म्हणटा. स्पीकर सर 80% 12वेचे भुरगे इधर नीट दिता नाल्यार जेई मेन्स एग्जाम दिता. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हणजे भितर MBBS, BDS, BHMS, BMS, BVS आनी आतां परत नव्यान सुरू जाल्ले BArch हे सगळे कोर्सीस ह्याच्या सगळ्या भितर येता. आतां ताजें म्हणणें आसा की आमी CET बंद केली म्हणून. CET चालू आसतना स्पीकर सर तांकां दोनूय एग्जामी दिवच्यो पडटाल्यो. CET दिवची पडटाली आनी JEE दिवची पडटाली. आतां थोड्या जाणांक 3 दिवच्यो पडटाल्यो. नीट दिवची पडटाली, JEE दिवची पडटाली, CET.
बट CET कॅन्सल केल्ल्या कारणान खंयच्याच स्टुडंट्साचेर अन्याय जावंक ना. इन केस आमी लास्ट 2 वर्सां तर म्हणजे JEE दिवन सीट जे वॅकंट उरले इंजिनियरींग कॉलेजीन, वी हॅव कन्सिडर्ड द पर्सेंटेज ऑफ द 12th 12वी सायन्साची पर्सेंटेज कन्सिडर करून आमी तांकां इंजिनियरींग कॉलेजीन एडमिशन दिल्या. बट हॅन्स फोर्थ तुवें विशय काडला, बरो विशय आसा, कारण बाकीच्यांकूय कळपाक जाय. कारण 12वेक बसपी स्टुडंट्स जे आसा पळय न्हू, हांचे टिचर्स हांच्यांनी तांकां समजून सांगपाची गरज आसा. ग्रामीण भागात जे भुरगे शिकतात, म्हणजे आमच्या काणकोणान आसत, पेडण्यान आसत, वाळपयन आसत, तांकां एकदां JEE आनी NEET हाचो इम्पॉर्टन्स कळना. आतां जेका नर्सिंगाक सुद्दां वचूंक जाय ताणें पोर्टलाचेरूच एप्लाय करपाक जाय. इवन दो म्हणजे BSc NEET कंपल्सरी आसा, बट A&M नर्सिंग सुद्दां घेतले आसत जाल्यार तेणी पोर्टलाचेर एप्लाय करपाक जाय. इन द सेम वे गव्हर्मेंट कॉलेजीचे सीट, इवन दो द रायेश्वर कॉलेज शिरोडा, डॉन बॉस्को कॉलेज हांचे सीट वॅकंट आसात, आमी तांकां एडमिशन जें आसा पळय न्ही त्या पोर्टला वयल्यान आतां एडमिशन दितले. ताच्या खातीर आनी दुसरें तूं जें म्हणटा पळय न्ही तांकां स्पेशल कोच, आज जेका कोणाक कॉम्पीट करपाक जाय, 100% भुरगे स्पेशल क्लासीस घेता अशें ना. तेजो सिलेबस इज एन फिजिक्स chemistry is a common, maths for the JEE exam and biology for the NEET exam. Even though for the pharmacy दोना पैकी एक जो टॉप आसा तेजे चड मार्क आसा ते कन्सिडर्ड केले वता. आनी म्हणून तर आमकां ऑल इंडिया मॅरिटाचेर कॉम्पिटिशन करपाची गरज ना. देर इज अ मेरीट कट ऑफ जी JEEची आसा, इट इज फॉर द गोवा कॉलेजीस. आमचे विदीन द स्टेट ताजी कट ऑफ जाता. म्हणजे आमी म्हणटा वी आर नॉट कॉम्पिटींग वीथ द ऑल इंडिया मेरीट. कट ऑफ डेट जी आसा पळय, कट ऑफ मार्क्स हे गोवन स्टुडंट्साच्या बरोबर जाता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता स्पिकर सर, मल्टिपल कॉम्पिटेटीव एग्जाम आसप हे भुरग्यां खातीरूय बी कंटिन्युअसली 3 एग्जामी दिवच्यो पडटा, हे एक टेन्शन उरता. त्या ती 2च एग्जामी कॉम्पिटेटीव, आनी इन फ्युचर आमचे भुरगे फुडल्या कॉम्पिटेटीव एग्जामीक तयार जावपाक जाय. ताच्या खातीर हांवें पयर एक फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट केला. दोज आर फॉर द बायजूस, फ्री ऑफ कॉस्ट आमी बायजूस जे आसा पळय न्हू तो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिला. जांकां बायजूसाचे जे ट्युशन्स घेवपाचे आसा पळय न्ही, आमी लिंक तांकां धाडटा. म्हणजे तांकां 1 लाख रुपया भरून घेवपाची गरज ना, आमीच फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. तुमी जर तो भरून दिलो जाल्यार ते लिंक धाडटले, तांकां ऑनलायन बायजूसाच्यो क्लासीस ह्यो सुद्दां आमी फुकट दितले. म्हणून म्हाका दिसता स्पिकर सर, क्वॉलिटी इम्प्रुवमेंट आनी स्टँडर्ड अपग्रेडेशन हे करपा खातीर JEE एग्जाम कॉम्पीट करप हें सामकें गरजेचें आसा. कारण आमी इन फ्युचर आमचे भुरगे हे कॉम्पिटेटीव एग्जामीक वचोंक जाय म्हणून हो प्रयत्न आसा. आमकां खंयसरूच कोणाचेर अन्याय करपाचो ना. हांवें डिटेलान परत एकदां म्हणजे तुका जे आन्सर दिला 2 पेजीचे तितून डिटेलान म्हटलां. आनी म्हाजो सांगण्याचो उद्देश इतकोच आसा की तांच्यांनी त्या पद्दतीन फुडें वयचें. स्पीकर सर, म्हाका आन्सर दिला एक्सपेक्टेड, तोच आन्सर एक्सपेक्टेड, बट तो आन्सर आमच्या भुरग्यांक, गरीब भुरग्यांक विलेज लेवलाक तो कोणताय येवपा ना. स्पीकर सर, आमची हायर सेकंडरी 11-12 बोर्ड एकदम बरो चलता. तेजे भाशेन आमचे टिचर्स आहाय 11-12चे बरें शिकयतात, क्वेश्चन ती कावर करतात आनी आमचो रिजल्टूय बरो येता. कित्याक पर्संटेज बाय स्कूल कॉलेज बाय तो बरो येता. पूण तो सिलेबस आहा तो गोवा बोर्डाचो, तो सिलेबस त्यो टिचरी कंप्लीट करताय. आनी तो बोर्डात तो क्वेश्चनाचेर जी सेट एग्जाम तांकां बरे भाशेन आन्सर करपाक मेळटाले आनी ते बरे करताले. पूण जो आतां पोर्शन आहा तो JEEचो, हो पोर्शन आनी तो पोर्शन कंप्लीट डिफरंट आहा. आनी JEEक नॅगेटीव मार्क्सूय आहाय. ताका जाय ते प्रॅक्टीस जाय पडटा. स्पिकर सर, आतां आमच्यो हे टिचरींक ज्यो एक्जिस्टींग टिचरी आहाय त्यो JEEक तो सिलेबस कंप्लीट कर म्हणून जाल्यार तो जावपा ना ते कडेन, कित्याक तो टायम म्हण. जायत्यो आतां कोचिंग क्लासीस चालू आसात. स्पिकर सर, आतां एडमिशन हांव मानून घेता JEE आमकां फ्युचराक ही एग्जामूच आन्सर करप, कित्याक ही JEE रेकॉग्नायज एग्जाम आनी बरी एग्जाम. पूण ह्या टायमाचेर आमची भुरग्यां ते रेडी नाय. आनी ही एग्जाम आन्सर केली जाल्यार तांकां आमची भुरग्यांक आवटसायड स्टेट पासून तांकां एडमिशन मेळपाक शकता. स्पिकर सर, 12th मार्क. स्पिकर सर, आतां कोचिंग क्लासीस वाडल्याय. आतां भुरगे जी कोचिंग क्लासीसां वयतले जाल्यार 5 ते 6 लाख जाय 2 वर्सां. आनी JEE तूं आन्सर करता जाल्यार 11थासून स्टार्ट जाता. आनी आतां भुरगे वयता ते 5 ते 6 लाख ते मोडटात. आनी आमचे विलेजीन जे गरीब भुरगे आहाय तांकां हे 6 लाख मोडपाक जावपा न्हय, कित्याक हो JEEचो आन्सर हे आहा तो सिलेबस कॉलेजींनी जावपा ना. स्पिकर, हांव एक एग्जाम्पल दिता. तेज भाशेन पयलीं
जेन्ना शिकताले 12th कन्सिडर करताले एडमिशन मेळटालें. आतांय करता. आतां एक एग्जाम्पल दिता आमचे मेडिकल सिटांचें. तशें चलतालें पयलीं 12th कन्सिडर करता वयताले आनी तांकां एडमिशन. आतां नीट येयली. नीटाकूय आतां चोय तूं तुजे थिंगा एक सर्वे कर आनी चोय नीट एग्जाम जे कॉलेजी एडमिशन मेळटाय मेडिकलान एकटो पासून आहा जाल्यार दाखय तो कोचिंग क्लासीक वचना सो मेळ्ळें. एकटो पासून जाल्यार म्हाका दाखय जे एडमिशन मेळटा सगळे कोचिंग क्लासीसां वचोन. पूण बोर्डाकूय तांकां बरे बरे मार्क्स मेळटात. एक एग्जाम्पल दिता आतां 2023 एक केस आसा वेरली कॉन्स्टिट्युएंसी. एक ST कम्युनिटीचो एक चेडूं ते SSC 95%, 12th 96%, मॅथ फिजिक्स केमिस्ट्री बायो 98% बोर्डाची बरें आन्सर केलां. पूण ताका नीट एग्जामी तेजे परफॉर्मन्स बॅड. कितले पडले? कित्याक सांगता कित्याक ते चेडूं हांव सहज विचारता कितले पडले काय म्हणून फॉर माय इन्फॉर्मेशन. हांव दिता रिकॉर्ड दिता तुका. कित्याक ते स्पिकर सर तेक कित्याक मेळना? तेक मेळना फकत ते कोचिंग क्लासीसाक गेलना म्हूण. स्पीकर सर, गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे जे आहा पळय न्ही हे नीटाक सहसा ऑन एन एवरेज हांव तुमकां सांगता हांव 450 वयर काडटा ऑन एन एवरेज. स्पिकर सर हांव सांगता हे कोचिंग क्लासीसाक गेलना तेका पयशे हांव ऑन एन एवरेज भुरगीं सांगता कोचिंग क्लासीस वताना. स्पिकर सर मुखाडे गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे ऑन एन एवरेज विदाउट कोचिंग क्लासीस म्हाका खबर आहा म्हणून सांगता. स्पिकर सर ते अरे स्पिकर सर स्पीकर सर हांव हेजेरूय सोल्युशन दिता तुका प्लीज म्हाजे स्पीकर सर हितून आमच्या भितर डिफरन्स आसूंक जायना ह्या विशयाचेर. हो भुरग्यांचो विशय आहा. हांव मुद्दामून सांगता तुका म्हाकाय चिंता आसा भुरग्यांची. स्पीकर सर आमी एक म्हणजे JEE जी आहा पळय न्ही आतां ही नेक्स्ट इयरच्यान आमी इम्प्लिमेंट केल्या फ्रॉम नेक्स्ट इयर. दुसरें जे तो सांगता पळय न्ही आमी अंदू जे बसलेले तांकां 12thच्या मार्काचेर आमी इंजिनियरिंगाक सगळ्यांक एडमिशन दिल्या. ओके. तिसरी गजाल तेणी जे सांगलें पळय न्ही आमी इवन दो गोवा बोर्डाचे सिलेबस लायला. इफ इन केस खंयची हायर सेकंडरी जर CBSE बोर्डाचे जर सिलेबस लायता आतांय बी आतां 11-12 जाल्यारूय आमी ग्रँट इन एड कंटिन्यू दवरता. आमी स्टॉप करिना. गोवा बोर्डाचो CBSE बोर्डा पोर्शन पासून गेले जाल्यार JEE आन्सर करपाक जावपा ना. कित्याक म्हाका मुगले 3 चेडे आहाय तेमी CBSE शिकला ते CBSE 3 जाण चेडे. CBSE ते पोर्शन JEE पोर्शन ते जायना. स्पीकर सर हे माल पडटले आमच्या विलेजां भुरग्यां स्पीकर सर आमी पयशे आहाय ते कोचिंग क्लासीस घेतला तांकां एडमिशन मेळटलें. स्पीकर सर आमी कॉम्पिटिशन जे करता हे गोंयच्याच भुरग्यां मदीं करता ऑल इंडियेच्या भुरग्यां मदीं करिना. स्पीकर सर तुमकां खबर आसा. स्पीकर सर तुमी अनुभवला. दिस इज द स्पीकर कॉम्पिटिशन. सर आमच्या आतां गोंयां NIT आहा IIT आहा प्लस आतां BITS पिलानी आहा ही तर आमची बरी खूंय आहाय. तूं नक्की कितें कर म्हणटा? हे कॉलेजी तुका रिजर्वेशन आसना फकत एक सीट आहा रिजर्वेशन. स्पीकर सर आहा पूण आमची भुरगीं थिंगा ते सायडी थिंगा आमची चोय. स्पीकर सर थिंगा रिजर्वेशन नाय. तूं JEE आन्सर करून तुका मेळटा. आयक तू परत तुका सांगता ऑल इंडिया लेवलाचेर वेन द डिसिजन हॅव टेकन द JEE कारण ऑल इंडियाचे मेरीट हे JEEचेर डिसायड जाता. आयज पर्यंत टील ह्या वर्सा सुद्दां आमचे मेरीट जे आहा पळय न्ही हे आमी JEE कन्सिडर केलात बट JEE सोडून उरलेले सीट जे आहा पळय न्ही हे अंदू 12वीचे मार्क्स कन्सिडर करून आमी अंदू एडमिशन दिली. आमी फुडल्या वर्सा कितें म्हटलां की सगळ्यांनी JEE आयक प्लीज आयक पयलीं अंदू सगळ्यांनी फुडल्या वर्सा JEE एग्जाम दिवची. कित्याक सांगता अंदू नीटाक इवन दो आमी म्हणटा की जेका 100 मार्क्स पडल्या पळय न्हू तेका सुद्दां थोड्या जाणांक प्रोफेशनल कॉलेजीन एडमिशनां मेळ्ळ्या कारण ते मेरीट जे आहा पळय न्ही हे त्या कॅटेगरी प्रमाणे आनी रेजिडन्स सर्टिफिकेट मिनिमम टू मिनिमम हांगा रेजिडन्स सर्टिफिकेट म्हाका दिसता 10 इयर्सची आहा. ती 10 इयर्सच्याच रेजिडंट सर्टिफिकेट गोंयांत जो कोण रावता तेज्याच भितर तो ऑल इंडिया बरोबर करिना. ऑल इंडियाचे सीट्स जे आहा पळय न्ही येवपी वेगळे आहा कारण हे पुराय देशात जर नीट आनी JEE लायता आसत आमी वेगळे आनी करूंक शकचे ना. स्पीकर सर हांव मानून घेता. तूं नक्की कितें करूंक जाय म्हणटा तें सांग म्हाका. स्पीकर सर हांव मानून घेता. जे भुरगे JEE आन्सर करता किंवा कोचिंग क्लासीस आहा तांकां एडवांटेज आसतली. जे कोचिंग क्लासीस घेयना कारण आतां आमचे लोकल विलेजान सांगता. नक्की एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून करूं कितें तें सांग. सो आयज पासून आतां तुवें 2 वर्स पयलीं हें अनावन्स केल्लें. स्पीकर सर
आतां आमी जायते फांड पयशे मोडटाय नाही, तुवें हांव सांगता म्हगे क्वेश्चन घाला मान्य सभासद मान्य सभा आमी एज्युकेशनाचा संदर्भ आसा हांव थोडो गोंधळान आसा तुमी जे सांगता पळय आसा न्ही थोडोसो गोंधळ म्हाकाय दिसता स्पेसिफीक जे आसा स्पीकर एज ए सरकार गव्हर्मेंट म्हणून जे आसा न्ही गव्हर्मेंट मुख्यमंत्री म्हणून कितें करपाक जाय ते मातशें स्पेसिफीक डायरेक्ट बायच्यो आमकां स्पीकर सर बायच्यो आमकां फॉर्म दिला न्हू 3 वर्सां फ्री म्हणून ताजे मुखार कितें तें म्हाका व्हडली स्कॅम लागता हे फकत अरे आता पळय ते स्कॅम म्हणपाक लागलो श्रीवंजी वेगस स्पीकर सर श्रीवंजी वेगस म्हणजे क्वेश्चन स्पीकर सर म्हगे क्वेश्चन स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर म्हगे क्वेश्चन घालपाक उरला क्रूज सिल्वा स्पीकर सर क्वेश्चन घालपाक स्पीकर सर म्हगे क्वेश्चन घालपाक उरला क्रूज सिल्वा हांव तुका जाय उलोवपाक दिता पूण पयलीं आयकून घे सगळें मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवची बसपाचें म्हगे क्वेश्चन उरला वेगस म्हगे क्वेश्चन उरला सजेशन घाल स्पीकर सर आमची सांग आतां तुजो स्पेसिफीक तुका कितें अपेक्षीत सरकारान कितें करपाक तें सांग न्ही स्पीकर सर आतां आमची स्कुलांनी स्पोर्ट्सांनी जायते इन्वेस्ट करता आनी भुरगे आमचे सकाळचे 16 येताय पण इंट्रस्टेड आहाय ते पण स्पोर्ट्सान बरें तेच भाशेन हांव मागतां एटलिस्ट एक तालुकांक एक गव्हर्मेंटान फ्री कोचिंग क्लासीस घालच्यो कोचिंग क्लासीस घालच्यो जे इंट्रस्टेड आहाय म्हणजे सकाळचे म्हणजे टायमार फिक्स करून आनी तांकां स्पीकर सर तांकां कोण ते टिचर्स आहाय ते IITन वचपाक जाय कित्याक आतां कोचिंग क्लासीस आहाय ते सगळे चलयताय ते IITन तांकां बरी खबर आसता मुद्दो जालो आनी क्वेश्चन स्पीकर सर उरला मरे येस सेकंड क्वेश्चन उरला सेकंड क्वेश्चन आज कितलो वेळ घेतलो पळय न्ही तुजो तूं मुद्दो Speaker मांडलो sir, important coaching भुरग्यांक centers अलग time- करपाक जाय. श्रीवंजी वेगस स्पीकर सर तूं म्हणटा खूब वेळ जालो खूब वेळ जालो दिवपाक जाय विजय सरदेसाय स्पीकर सर हे म्हाका एश्युरन्स दिवपाक जाय न्हू स्पीकर सर उलोवनू नाका मातशें वेळ IIT एक कोचिंग क्लासीस घेता तो प्रोफेसर कोण आहा तो IITन वचपाक जाय गोल गोल गुणेर आसता He's saying बंद करता तुम्ही same. What he's saying is there has to be a level field for all the students. For that ताणें सांगलें की some people cannot afford it. This JEE, whatever these things. Vijay sir, There has to be a level field, and GSET should be introduced. Opposition That leader is what बसून he's saying. घ्या अनेक क्वेश्चन स्पीकर स्पीकर सर आतां सायन्स विजय सरदेसाय तुम्ही उलयात स्पीकर सर सायन्स टिचर्स आसताय त्यो कोण एप्लाय करताय त्यो तांकां घेताय त्यो तांकां क्वॉलिफिकेशन MSc सो हांव मागतालो आतां टॅक्निकली हे कॉलेजीन शिकयतालो वयता जाल्यार उलयात BTech बी कोणाक ते तांकां घेवच्यान तांकां एक BEdचे कितें कोर्स दिवचो आनी तांकां एप्लाय करपाक रावचें सायन्स स्ट्रिमाक MSc B.Ed BSc घेता MSc आनी B.Ed घेता कोण क्वॉलिफिकेशन सो कोण BTech केलाय MTech केलाय तांकां इन्क्लूड करचें थिंगा आयडिया वायट ना कितें क्रूज सिल्वा बसून घ्या एकूच मिनिट कित्याक सिल्वा. सर एक मिनिट रावा तुम्ही आयडिया तेजी वायट ना आमी कितें म्हणटा खबर आहा ग्रँट इन एड स्कुलांक ज्यो आहा पळय न्ही टिचर तेच घेतात तेच जर काडून आमी GPSC कडेन दित न्ही बरे टिचर मेळटले क्वॉलिटी टिचर तूं सांगता तें बरोबर आहा BTech वाल्यांक सुद्दां न्ही आनी IIT केल्ल्यांकूय बी तो थंय येता ना तू तेक नको विजय सरदेसाय गुंडाईन चोय ते विजय सरदेसाय तेक नको स्पीकर सर कितको उलयतो वेंजी वेगस वेंजीराव वेंजी वेगस चोयत तो भाशेन न्हू स्पीकर सर Don't play with the future. हे करून नाका चोय हांव कितें म्हणटा आयक मुगेलें तुवें कितें म्हणलां ऑर्डरी तुवें म्हणलां नीटा 100 पडलाय नीट मेन्सा 100 पडलाय तांकां तुमी एकोमोडेट कोतले न्हू हुंय जाल्यार हॅव यू एक्चुअली रियलायज जो भुरगो नीट 100 करपाक कोप अप कोत्तो हाऊ मच मेंटल स्ट्रेस इज गोइंग थ्रू what is going to happen you have not no it is part of everything the whole stress works out because of this ना ओ एग्जांपल घे 98% जे भुरगे आज आयिल्ले म्हाका दित रे सोगलें दिताय तुका तुका सोगलें दिताय सोगलें दिताय स्पीकर सर 98% तेक जर तर मेळना that means so much of stress you have involved on that child you clear the path no आयक एल्टन डिकस्ता तुका जाय एल्टन डिकस्ता स्पीकर सर चीफ मिनिस्टर रे पॉइंटेड एक बसून घ्या pointed answer स्पीकर सर एक आता वेंजी वेगस स्पीकर सर आमचे एक मिनिट आमचे विजय सर बसून घ्या हावजाची डिसिप्लिन मेंटेन करा मरे तुम्ही एक बरोबर तुम्ही 3-3 4 उठता म्हणा कित्याक तुम्ही एज्युकेशन येस
स्पीकर सर, आमचे लास्ट सेंटेन्स अशें आहा की द स्टेप्स गव्हर्मेंट वील टेक टू एन्श्युअर दॅट पुअर स्टुडंट्स वील नॉट सफर अँड लूज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सेक्युअर एडमिशन इन लोकल कॉलेजीस. आतां ह्याच पॉयंटाचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर, पुअर स्टुडंट म्हळ्यार कितें? आतां ताणें म्हणलें ताज्या हातून की 5 ते 6 लाख रुपया 2 वर्सांक तांकां मोडचे पडटा. ज्यांचे कडेन हे 2 लाख 5 ते 6 लाख मोडपाक ना तांचो विचार करून हे कॉलिंग एटेन्शन एक भाग जो आसा. सो आतां तो जर चिंतले जाल्यार तुवें आमकां बैजूचें दिलां आनी बैजू तूं कितें म्हणटा की बैजूचो फॉर्म दिला आमी पळयता आनी तुमी स्कॅम म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका दिसता बायजूज ऑफिस इज रेडेड बाय ईडी फॉरेन इन्व्हेस्टमेंट वर्थ 28,000 crores अंडर स्कॅनर. हे पयरूच जालां. बायजू म्हणटा ते अशें व्हडलें हें दोन नाका, तुमच्याच ईडीन ताजेर रेड मारिल्ली आहा. एक खबर. आतां सोड, आतां दुसऱ्या स्टेटींनी कितें जाता? स्पीकर सर, राजस्थानाक मुख्यमंत्री अनुप्रती कोचिंग योजना म्हणून आहा. हे एक स्पेशल योजना आहा. कशी ती? 8 लाख रुपया फॅमिली इन्कम कमी आशिल्लो आनी सोशली बॅकवर्ड कम्युनिटीज आर गिवन प्रिफरन्स. 17 कोचिंग इन्स्टिट्यूटा कडेन तांचो टायअप आहा. दिल्लीन स्पीकर सर जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना म्हणून आहा. तातूंत 8 लाख कमी आशिल्लो इन्कम आनी 6,000 भुरग्यांक 46 प्रायवेट कोचिंग इन्स्टिट्यूटांनी 2,000 रुपया पर मंथ, 2,500 रुपया पर मंथ स्टायपेंड दिवन ट्रॅव्हला खातीर तांकां दिल्लें आहा. ओडिसान अशें फकत मायनींग एफेक्टेड एरिया सुंदरगड डिस्ट्रिक्ट म्हणटा थंय 3 कोचिंग सेंटरां केल्लीं आहा. उत्तर प्रदेशान मुख्यमंत्री अभुद्य योजना म्हणून तांची आहा. स्पीकर सर, हरियाणान विकल्प फावंडेशन म्हणून आहा, थंय सुपर 100 म्हणटा ती एक स्कीम काडिल्ली आहा. आनी एक स्कीम आहा स्पीकर सर आमचे हाजी की 2 कोटी रुपया ST भुरग्यांक दिल्ले आहा. स्पीकर सर, ही स्किमीचें नांव एकलव्य प्रशिक्षण योजना. आतां हातून कितें जालां? म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाची रिप्लाय गव्हर्मेंटाक अशें आहा की काणकोणच्या आनी केपेंच्यान एकूय एप्लिकेशन येवंक ना. आतां ही चूक कोणाची? स्पीकर सर, ही स्कीम आसा म्हणून भुरग्यांक खबर आहा. STच्या भुरग्यांकूय तें जाय. तुमी प्रोविजनूय केलां 2 कोटी रुपयाचें. कोण येवंक ना म्हणल्यार कोण काम करना? हांव करना, तुमी करना, काय एल्टन करना, काय सरकार करना. सो स्पीकर सर, फियर एंड एन्झायटी थंय आहा. फियर एंड एन्झायटी कोणा खातीर आसा की गरिबांतलो गरीब ते मनशाक जो तो म्हणटा की अंत्योदय म्हणून ते भुरग्याक हे कॉम्पिटिटीव एग्जामीन क्वॉलिफिकेशन आसून ताका चान्स पडचो ना हो भंय आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की सरकार जर ह्या सिरियस आहा जाल्यार तांणी पयली बॅच दिवाळेच्या टायमार बेस्ट केस सिनारियो म्हणून सुरवात करची. वर्स्ट केस सिनारियो अशें धरुया की कोचिंग तुमी करूंकूच शकना. कितें जातलें? देर वील बी अ ह्यूज गॅप बिटवीन चिल्ड्रन हू कांट अफोर्ड अँड चिल्ड्रन हू कॅन अफोर्ड. ज्याचे कडेन पयशे आहा तो भितर पावतलो, पयशे ना तो भायर उरतलो. हें कितें जातलें स्पीकर सर? हाजो अर्थ जातलो दीस इज गव्हर्मेंट इम्पोज्ड इनइक्वॅलिटी. ही गव्हर्मेंट इम्पोज्ड इनइक्वॅलिटी जातली आनी ही कोण करता? आतां एक स्पीकर सर, म्हाका दिसलो तूं उबो रावलो काय म्हण डिस्टर्ब करपाक. स्पीकर सर, सेंटराचें एक हें आहा IIT पाल म्हणून आनी अभ्यास म्हणून हें मोदी सरकाराचें एक हें आहा. म्हाका दिसता स्पीकर सर तातूंत 1 कोटी रुपया दिल्लो आहा लॅपटॉप्स दिवपाक. आमचो सरकार दिना हांगा. सो हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन की जे ताणें इश्यू हाडला ताणें घेतला तो पयलो इश्यू, तो इश्यूचेर हांव उलोवंक ना. हांव फकत उलयतां गरीब भुरग्याक चान्स पडपाक बैजूचो फॉर्म दिवन काम जायना. मातशें तुमी दुसऱ्या सरकारा भशेन हाजेर एक विचार घालूंक जाय. आनी वी हॅव नॉट लॉस्ट टायम. आमकां 11 म्हयने वचून उरल्या. ऑल्दो वी आर लेट. हें खरें करूंक जाय आशिल्लें गेल्या वर्सा. आतां आमी लेट जाल्याच पुणून एक बेस्ट कितें जाता तें करूंक जाय आनी बेगीन. कार्लोस हेरेरा. That when our Goa is joined for JEE examination, is there any loss of seats for the Goan students, or is there a reservation which remains constant? First, if you can answer this. Second thing is, to answer this JEE exam, आमकां पयलें कितें आशिल्लें, आमचे GSET करूं जातासलें आनी JEE additionally करूं जातासलें. So people had an opportunity definitely to have a guarantee for GSET and optionally try for JEE. आतां JEE करपाक you require special coaching. आनी last 2-3 years आमी पळयलां कितले coaching classes आमी गोंय आयले. And this is going to be a mini quota afterwards
when we have all these training institutions coming here. Yes. So Question therefore, leader, Uriah Limau. I'll just finish this. Aik. So what will happen is JEE entrance examination will be only for the elite people who are sitting in cities and towns. And in Gori block up problems they will never reach there even for coaching classes. Uriah Limau. Because a point as I in this whole calling attention, as I asked the Honorable Chief Minister, we need to provide a level playing field. Game equally aspa. Now someone who cannot afford it, then it is inequality, and we are promoting this inequality. And Speaker sir, specifically what was the reason why this GSET should not be introduced again? The Honorable Chief Minister should tell us. Because, and how many states have abolished this, they abolished this state test. I'm getting state test. Kitle state ne abolish kelam. Speaker sir, kitle burge are answering this JEE main exam. And Speaker sir, there are about 1,500 seats in engineering in 5 colleges. And Speaker sir, most of the students want to apply, and Tenga Janna, it is easy to access the authority for any issues. Any issue samajh dale, chalar you can access it here in the state. Yes, JEE, specific. JEE Janna to gelo, it is not accessible. Here currently the system is good. Speaker sir, J candidates, they are more comfortable with GSET. It is also a pen and paper. MCQ pade hai, multiple choice question. It is done in pen and paper. Whereas the JEE, I believe, is done online. And GSET was only having 12th science portion. GSET, when it was there, it had 12 science. And no 11th standard portion was there in this, Speaker sir. So, Speaker sir, even though it is for only drawing merit, if this exam is for only drawing merit, but this JEE has negative marking. So this thinking is only a bit, it looks a little absurd. Sark zaina, Speaker sir, negative marking. So, tuition fees je hai, barik burgi. Will the Honorable Chief Minister compensate them? How will they afford this? It comes in lakhs of rupees. So I believe you need to rethink on this. We have 11 months. This is a very serious issue. And you need to look into your system. माननीय मुख्यमंत्री झालो जा टायम घेतो तुजो टायम तो घेवपाचो घेतलो 2 मिनटां भितर ताजेवर एक मिनट दिवचो ना कारण तुजो टायम वेस्ट केलो तुवें. Okay. What I was saying is, since the time frame to cope up with JEE mains, because the portion is different, I think the solution could be, let us understand that 9th and 10th are son, Zoritori am additional classes, coaching classes, for students who are interested to go into do this, we should start additional coaching classes from 9th and 10th onwards. Why? To time frame match kota, 11th and 12th korta sona, tu magi 12th portion separate jata, Goa Boda portion आणि JEE mains portion separate. So the separate portions 9th ason, जी burgi koru sottay tenka. In this way, you could achieve 2 things. One is to get career guidance jo ha, to 9th asonu tu burgyank ek वाट दाखयतलो कित करपाक तो. And second thing is, they will finally achieve this free coaching classes from the 9th standard, 12th zal mundri JEE mains हे करपाक. You could consider this and see if we could sort out the whole issue. स्पीकर सर, ह्या JEE आनी नीट एग्जाम हाजेर म्हाका दिसता न्ही आमी बी थोडेशे अवेरनेस सगळ्यांच्या मदीं क्रिएट करपाक जाय पयल्यान पयलीं. नो डावट हांव बाकीचे सगळे जे तुमचे विशय आहा पळय न्ही डेफिनेटली गव्हर्मेंट हेजेर विचार करता. पयल्यान पयलीं आमकां मॅक्झिमम भुरगे जे आहा पळय न्ही हे प्रोफेशनल कॉलेजींनी गेल्ले जाय. इन्स्टेड ऑफ डुईंग ओन्ली द ग्रॅज्युएशन की आमी मॅथ्साक भियोनूच पयलीं सायन्सीक कमी वयता आनी दुसरे सायन्सीक गेल्ले आनीक मॅथ्साक भियोन ते मॅथ्सच घेयना. गोंयान इंजिनियरींग सीट आहा पळय न्ही भितरले 30% सीट हे वॅकंट उरता. फाटले 2 वर्सां 30% सीट वॅकंट उरता. त्या खातीर तेजो जो भंय आहा पळय न्ही म्हणजे JEEचे एग्जामीक मार्क्स कमी पडटले. हांव तुका निटाक जाल्यार हांव एक वेळ हांव एक्सेप्ट करतालो तुजें. आमी कट ऑफ जे आहा पळय न्ही हे कट ऑफ आनिकूय सकयल हाडटा. JEEक बसलो काय ही इज इलिजिबल टू गो फॉर द इंजिनियरींग. 30% सीट वॅकंट उरल्या. आमी भुरगे जो पर्यंत कॉम्पिटिशनान येवपाक जाय. आतां नीट सगळ्या भुरग्यांक खबर आसा की आपल्याक MBBSाक जाय, BMSाक जाय किंवा प्रोफेशनल नर्सिंगाक जाय जाल्यार तेणी नीटाक बसोकूच जायो. म्हणून हांवें कित्याक म्हटलें हायर सेकंडरींतल्या आनी 10th स्कुलांतल्या सगळ्या टिचरांक
आमकां तितके अपग्रेड करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आमकां तेंकाय बी थोडेशे आमी कितें करता खबर आहा, प्रत्येकाची फाट थोपटपाचो प्रयत्न करता, कोणाकूच बाकीचे चिमटे सरकाराकूच काडटा आनी बाकीच्यांची फाट थोपटता. ते करून उपयोग ना. आमी थोडेशे स्पश्ट आसपाक जाय. भुरग्यांच्या करियराचो विचार आसा आनी भुरग्यांचे जर फ्युचर घडयतले आसत नो डावट सरकारान आमी टिचर सगळे ग्रँट इन एड आनी गव्हर्मेंट स्कुलांनी सगळे सरकारूच पगार दिता आनी आनीक एक जरी आमी क्लासीस सुरू केल्यो फाल्यां सकाळीं आनीक थोडे टिचर अपॉयंट करतले, फक्त पगार दितले. भुरगे जेई आनी निटाक एक वेळ तयारूच जावचे ना. हांवें त्या खातीर तुका सांगलें CBSE बोर्ड जरी सुरू करता आसा त्या हाय सेकंडरीनी जाल्यारूय आमी ग्रँट इन एड बंद करिना. आमी ग्रँट इन एड चालू दवरता, लेवल वाडटलो. मिक्स कोता आयक मिक्स करिना हांव, मिक्स करिना. तुका मिक्स करून घेवपाची संवय जाल्या. तू मिक्स कोता, तू सगळे पाटे ग्रांट इन एडा बरोबर वयता. आयकूनच घेवपाची तयारी ना स्पीकर सर तेजी. स्पीकर सर म्हाकाय खबर आहा, तुमकांय खबर आहा, जो भुरगो जेईक आनी निटाक जो तयार करता पळय न्ही ताका टिचरांनी थोडीशी जबाबदारी घेवपाक जायी. नो डावट. म्हणजे हांव तितूर परत म्हणजे तालुका लेवलाचेर सेंटर ओपन करपाक जाय, थंयसर दवरपाक जाय, आमी ताचेर विचार करता. हांवें ना म्हणूंक ना. विचार जावपाकूच जाय, लेवल फील्ड दवरूं जाय. अरे लेवल फील्ड जे आहा पळय न्ही त्या खातीर हांवें म्हटलें जे टिचर्स आसा पळय न्ही ते टिचर्स GPSCच्या थ्रू जर एकदां येयले न्ही एडेड स्कुलांनी तूं पळय स्टुडंट्सचा लेवल प्ले इक्वल जालो मरे सगळ्या हायर सेकंडरीनी सगळ्या टोटल ट्युशन 3 लाख 4 लाख लागता मग तांकां. हाऊ इज दॅट इक्वल? स्पीकर सर गव्हर्मेंट टिचर जर GPSCतल्यान येता जाल्यार एडेड टिचर कित्याक येवचे न्ही? हा गव्हर्मेंटाचे टिचर GPSC पास जाता. चीफ मिनिस्टर बायस जाता. तुका जाय त्या पॉयंटार उलयना. तू एक पॉयंट आहा तो तूं दोता. अरे हांव भुरग्यांच्या फ्युचराचो विचार करता. स्पीकर सर एक सांगता जेई कोचिंग क्लासेस घेता न्हू. अरे पयली बसयात तरी जेई एग्जाम. पोर्शन 11-12 नोव्हेंबर म्हणल्यार काबार जाता कोचिंग क्लासेसां आनी आमची केन्ना काबार जाता. आफ्टर नोव्हेंबर सांगलें मरे हांवें ओनूच्यानूच स्कुलाचे टिचर सुद्धा GPSC जाल्यार स्टाफ क्वालिटी टिचर स्पीकर टिचर सगळ्या जाणांक मेळटले. स्पीकर हांव सांगूंक सोदता कोचिंग क्लासेसां गेलो पोर्शन नोव्हेंबर एक मुख्यमंत्री ऐकून घे कंप्लीट ऐकून घे मागीर. स्पीकर सर तो म्हाका सांगता 9वेच्यान कोचिंग क्लासीस सुरू जाता. बरोबर आसा, हांव ना म्हणना. हांवें म्हणलां जे कोचिंग क्लासीस जाता तांचे पोर्शन 12 जेई आन्सर करपाक नोव्हेंबर काबार जाता आनी आन्सर करता ते एप्रिलान. सो तांकां प्रॅक्टीस करपाक कितलो टायम मेळटा आनी कोण कॉलेजीन शिकता तांकां आनी टायम मेळना ते जेई आन्सर करपाक. तांकां प्रॅक्टीस करपाक मेळना आनी हे तांची टेस्टां मॉक टेस्ट आसता जायते आसता. तांकां नेगेटीव मार्क्स आसता. जेई नेगेटीव मार्क्स आहाय. सो एडवांटेज आसतली फकत कोचिंग क्लासेसां वयताय तांकां. स्पीकर सर तशें म्हणू नाका. तांकांच फक्त एडवांटेज आसता अशें ना. ते 2दा एग्जामी दिवपाक मेळटा. जाल्यार द 2 चान्स. स्पीकर सर आनी आयज हांवें क्वेश्चन घातलें मेडिकल कॉलेज सिट्सांचें चॅक कर. ओन्ली 50% फर्स्ट अटेम्प्ट एडमिशन मेळटा. हांवें 50% 2 अटेम्प्टाक बसतात ना. मागीर तो सेकंड अटेम्प्ट थर्ड अटेम्प्ट ते कोचिंगां वचोनूच नाल्यार चॅक कर. मुखो आन्सर आहा आयज म्हाका मेळ्ळा तो. स्पीकर सर आमी पळय आमी ताका सांगला सरळ म्हणजे जेई आनी नीट. विजय सर साहेब ऐकून घे कंप्लीट कर. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता म्हणजे भुरग्यांच्या फ्युचरांचो विचार करून अशा पद्दतीन सरकार ताजेर म्हणजे जे बिलो इकॉनॉमीक आपले बिलो इन्कम ग्रुप जो आसा लेस दॅन EWS इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन SC ST OBC म्हणजे SC ST OBC त्याच्या खातीर एकलव्य स्कीम खरी आसाच. बट त्या एकलव्य स्किमीचो रिस्पॉन्स ना. एकलव्य स्कीम आसा ST आसा ओन्ली फॉर ST आसा. आमी इन फ्युचर OBC आनी EWSक सेम मॉडिफाय करता. स्पीकर सर त्या ती तुवें जे ST म्हटलें पळय न्हू रे तुवें ते फॉर्मूय व्हरून दिवंक ना. ते येयले जाल्यार तांकांय पयशे मेळटले असले. एकलव्य स्कीम आसा तुज्या मतदारसंघात जे ट्रायबल आसा तांकां ती दी. केप्याय बी आसा. स्पीकर सर बट अवेअरनेस ना तुगेल्या कोणा खबर स्पीकर सर अवेअरनेस तुवें करपाचो. तुज्या मतदारसंघात हांव येयलो जाल्यार म्हणटा तूं प्रचार सगळे कोताय तुम्ही इव्हेंट कोण हे इव्हेंट कोण अवेअरनेस करपा जायना. हांव जर तेज्या मतदारसंघात न्ही जाल्यार कोचिंग क्लासेसां वयताला 16 लाख 16 लाख
क्रूज सिल्वा एक इव्हेंट एक प्रोग्राम प्रोग्राम एक बरो प्रोग्राम इव्हेंट करूया जेन्ना हांव आयिल्लो पळय न्ही तेन्ना हे एल्टन form जे डिकोस्टा. आशिल्ले ते व्हरपाचे तुवें सर हांव एल्टन डिकोस्टा. हांव म्हगे पयशांनी एल्टन बाब इयर सेलिब्रेशन आयिल्ले पळय न्ही तेन्ना एल्टन बाब. ट्रायबल डिपार्टमेंटाक एल्टन बाब. मतदारसंघात घेवन सर, आयिल्लो हांव. मिस्टर एल्टन डिकोस्टा एक ऐकून घ्या म्हाका दिसता स्पीकर सर एक मिनिट केप्यांक जे आसा न्ही ट्रायबल स्टुडंटां खातीर एकलव्य योजना आसा तुवें इनिशिएटीव घेवन कर न्ही कोण अडयता तुका इट इज हांव घेता हे निश्चित घे- घे- घे हांव तुवें. कितें सांगता करूं हांव जाय कितें तुवें. सांगता जेन्ना सरकार स्पीकर सर Yes. स्पीकर सर फुडें वचया इव्हेंट कॉलिंग अटेन्शन श्री विरेश बोरकर विरेश बोरकर सोल्युशन जालें ना मरे एकलव्य एड करप सांगलें Assurance किती हा? assurance किती जालें? in the minds of you will सर सर विरेश स्कॉलरशिपीची स्कीम आमी करता म्हटलं सांगलें मरे आमी near स्कॉलरशिपीची स्कीम करता म्हटलं विरेश बोरकर fear and anxiety in the minds of Goans that the urgent need of flyover near Donkham at Darga and Char Raste at Kolwai are not being constructed. This is leading to many accidents and loss of lives. The steps the government has taken in this regards. सर्क्युलेट करता हांव फक्त वाचता नाका तुवें दिला तिथं हांव फक्त वयले आनी मागीर लास्ट वाचता पयले वाचता 2 लायनी लास्ट वाचता म्हणजे दिला म्हणजे कळपा नाका वर्क ऑफ फोर कितें तें मागीर घालपाक जाय तेणी 4 लायनींग NH फ्रॉम पत्रादेवी करसवाडी इज इन प्रोग्रेस Speaker sir, as regards to road crossing, namely at Char Rasta at Kolwale, considering its criticality in the original work of 4 laning of National Highway from Patradevi to Karaswado, provision for light vehicle underpass of size 1 into 10.5 into 4, 50 meter was made. At the said location, there exists Saint Anthony Chapel, which is more than 100 years old, Vendalna Dalata. And as a part of construction, it was required to be dismantled. There was stiff resistance from locals, and to honor the religious sentiments, the decision was taken not to touch the said chapel, and as a reason, the work of construction VUP had to be dropped. It is not that the government did not take, Speaker sir. थंय करपाक दिवना लोकांनी आमच्या आमदाराक खबर आहा आनी तेका लागून ते ड्रॉप करूंक पडले स्पीकर सर आतां आमी सर तेका त्रास कर 550 मिटराच्या फुडें आमी अंडरपास केल्लो आसा मुशीरवाडो कोलवाले 4 रस्त्याचेर हांव नको कसले फियर एंड एग्जायटी आहा स्पीकर सर इन व्यू ऑफ दॅट शूड नॉट बी फियर एंड एग्जायटी ऑफ द गव्हर्मेंट हॅज नॉट टेकन एनी स्टेप्स आय हॅव प्लेस्ड ऑन द टेबल जे दिल्लें आसा सर आन्सर म्हणजे स्पीकर सर पयलू म्हणजे तुमकां देव बरें करूं तुमी हें रेजोल्युशन घेतलें कित्याक काल रातचे म्हाका हांगातले लोक मेळपाक येयल्ले स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आतां थंयचे जे आमदारांनी रेज करून येन्ना म्हटल्यार ते जावपाक जाय ओव्हरब्रीज फ्लायओव्हर जावपाक जाय मात जावंक ना लायक पेडणेचो आमदार आसा जावं मांद्रेचो आमदार आसा थिवेचो आमदार आसा हें तेन्ना घेवंक जाय आसलें मात आजून पर्यंत जाल्लें ना स्पीकर सर जशें रिप्लाय दिल्लो आसा की हें जातलें म्हणून आतां फुडें आसा म्हणून आतां थंय कितें जाल्लें आसा थंय 2 स्पॉट आसा एक कोलवाय आसा कोलवायचो जो स्पॉट आसा तो स्पॉटार ते मेन जंक्शन आसा आनी त्या जंक्शनाचेर स्पीकर सर खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा ऑलमोस्ट 15 ते 20 एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी हेजी जबाबदारी खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान तेन्ना घेवपाक जाय आसली लोकल्सांनी जे गांवचे लोक आसा तेंच्यांनी लेटरां केली दुसरे हांव टेबल करता ती लेटरां खंयची खंयची केल्ली आसा ती सगळीं लेटरां केली आनी त्या लेटरां सांगली मागीर तेजे नंतर डिपार्टमेंटाचें कांयच जावना मागीर पंचायतीक केलें पंचायतीन मागीर ग्रामसभा घेतली ग्रामसभेन थंय डिसायड जालें की आमी लेटर घेतलें म्हणून तेच्या पयलू एक्शन प्लॅन कांयच जाल्लो ना स्पीकर सर सामकी डेंजरस एरिया जाल्ली आसा ही कोलवायचो एक जालो दुसरे जे आसा ते म्हणजे तेच ताजे स्पेसिफीक स्पीकर सर दुसरे ते धारगळचे आसा धारगळ जो जंक्शन आसा तो इकनॉमीक झोन आसा तो इकनॉमीक झोनान स्पीकर सर थंय खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाता आनी खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाल्ल्या कारणान थंय भुरगे जे आसा आमचे भुरगे क्रॉसींग जाता पेडेस्ट्रल क्रॉसींग जाता सगळे लोकांची क्रॉसींग जाता जावं ट्रॅफीक आसा आतां दुसरे सायडीच्यान तुवेचो रोड वयता भितुरल्यान सो एक मेन जंक्शन कसो आसा तो आनी त्या जंक्शनाचेर सेम स्पीकर सर एक्सिडेंट जायत आसता खुबशे एक्सिडेंट जाले
म्हाका दिसता मोर देन 20 एक्सिडेंट जायत आसता बट हेका लागून कित्याक स्पीड तुमी खबर आसा हायवेचेर स्पीड कितली जाता आतां पत्रा देवीच्यान आमी पळयता काणकोण मेरेन हायवे बांदलेलो आसा आनी खुबशीं आमची सायडीची घरां तू म्हाका आन्सर करनाका म्हणटा तो आतां कितें कितें उलयता स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर हांव म्हाका पयलीं आन्सर करपाक दी पयलें स्पीकर सर आन्सर दिलो स्पीकर सर हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्लें आसा तो म्हणटा पेडण्याचे आमदार करना कोण टीव्हीचो आमदार करना हांवें क्लियर बरयल्लें आसा स्पीकर सर आय विल रीड दीस आन्सर सर I want to read. Speaker sir, subsequently proposal sir, yes, Speaker sir, I answer करता. तो भाषण करीत आहे Speaker sir. सांगता त्या भशेन. I have answered whatever he is telling Speaker sir. Why is he asking again? तो आता इतलो I have answered exactly. I want to read. I want to read my answer Speaker sir. I want to read my answer Speaker sir. Speaker sir फट्टे म्हणून मेला तो नगर इलेक्शन करता आमदाराचे Speaker sir. हायवे अथॉरिटीच्या लोकांक आन्सर क्लियर कट दिले Speaker sir. एक मिनिट सर पॉइंट ऑफ आयकोपाचें नाव स्पीकर सर ते कित्याक करता पयलू जावपाक जाल्ले हे आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक मेळोंक ऑर्डर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक Point of order. एक मिनिट पयलू जावपाक जाय स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर मुख्यमंत्री उलयपाचे फाटल्यान Point of order. आतां घेता वयर सर म्हणून पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हणून पॉइंट ऑफ ऑर्डर एक मिनिट सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर उलया कोणाक हरकत ना कॉलिंग अटेन्शन माननीय विरोधी पक्ष नेते समजून घेवपाक जाय ज्या राज्याचे मुख्यमंत्री उलयतात सगळ्यांची जबाबदारी आसा तुम्ही बसपाची बसून घ्या he has raised it let him विरोधी पक्ष नेते बसून घ्या मुख्यमंत्री एक मिनिट मुख्यमंत्री आधी मातशें कॉलिंग अटेन्शन जे आसता मिनिस्टरान वाचल्या नंतर तांणी फक्त क्वेश्चन रेज करप डिस्कशन न्हय एवरी MLA गॉट अ रायट टू आस्क द क्वेश्चन ओनली हे कितें चलना डिस्कशन माननीय मुख्यमंत्री सीएम स्पीकर सर म्हाका दिसता एक तर ताका कंप्लिटली आन्सर एकदा एक्सप्लेन करून कॉलिंग अटेन्शन आनी ताज्या उपरांत म्हणजे आमी जर हे करपाक लागले आज गिलोटीन कितल्यांक आहा तें तुमी पयलीं ठरयात 5 म्हटलां ना पयलें सांगला तांकां हा चारांक डिमांड सोंपपाक जाय ना 4 डिस्कशन सोंपपाक जाय ताज्या उपरांत मागीर गिलोटीन 5 हे काडून एप्रोप्रिएशन बील आनी हे तें नाल्यार परत मागीर तुमी म्हणटात आनी 5 उपरांत फक्त गव्हर्मेंट बिजनेस त्या ती तोय सांग गिलोटीनचो प्रकार पयलेच फावटी तो CM बाब आता he has raised it before this there were also calling attentions taken discussion जाताले तेका कितें हे कोताय तुमी हांवें कांयच करूंक ना let him question no he is asking specific मिनिस्टर सदां कित्याक लास्ट डे आयजूय कित्याक विरेश बोरकार तुझ्या स्पीकर सर हांव स्पेसिफीक विचारता म्हाका खबर आसा वे जाता म्हणून म्हाकाय खबर आसा स्पीकर सर स्पेसिफीक विचारता हे दोनी कडेन केन्ना पर्यंत जो फ्लायओव्हर जावं कितें अंडरपास आसा कितें डिपार्टमेंटान हे केल्लो आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो हायवे अथॉरिटी कन्सर्नान घेवन स्पीकर असो विचारलो न्ही आतां हांव ताका आन्सर दिता न्ही तो नाका एक्सप्लेन स्पीकर सर म्हाका आमचे पेडणेचे टीव्हीचे आमदार आमचे कडेन फॉलोअप करता स्पीकर सर हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्या वाचपाक जाय हांव 2 मिनटां वाचता इट इज PW late on Panchayat of Dargal Penne Goa resolved for urgent construction of flyover for road crossing near Don Kham Junction in jurisdiction of village Panda Dargal, that is at chainage 494/446 in extraordinary Gram Sabha on 13/11/2022. Also, MLA Penne Council requested Honorable PW Minister to take up the works as the locals are facing hardships for crossing the road. In view of that, Speaker Sir, I directed the engineer of PWD to accordingly estimates have been framed for the construction of 6-lane elevated corridor at chainage 494/100 to chainage 494/850 Dargal, amounting to 100 crores, Speaker Sir, and is incorporated in the annual plan of form April or more. I have answered दिला सर तो कितें विचारता सर दोन्ही आन्सर दिला स्पीकर सर हांवें आतां एकूच सर स्पीकर सर दुसरो जो आसा जो थिवी तो म्हणटा पळय थिवी आमचे VUP म्हणटा पळय हांवें आन्सर केला ते कपेल आसा लोकांनी ड्रॉप करपाक लायला स्पीकर सर आतां तो कपेल मोड म्हणटाले हांव म्हाका विचारचें स्पीकर सर म्हजेर हांव आन्सर करता न्ही स्पीकर सर म्हजें क्लियर इंडिकेशन आसा की आमकां करपाक जाय हांव केन्ना सरकार करना म्हणून स्पीकर सर हे आन्सराचेर दिल्लें आसा फक्त तो आतां सांगता की तांकां पडून गेल ना हांकां पडून गेल ना आमी करता अशें ना स्पीकर सर आन्सरा भितर क्लियर आसा आमी करूंक सोदता फक्त तो सेंट एंटनीज कपेल आसा ते ऑब्स्ट्रक्शन करता एक सायडीन करना स्पीकर सर मिनिस्टराक हांव क्लियर करपाक सोदता स्पीकर सर गांवच्या लोकांक
घेवपाक जाय आनी जे पंचायत आसा ग्रामसभा घे आनी ऑफिसरांक धाडा की तुमी जावचीच ना म्हणून सांगले थंय कॉपेल आसा म्हणून सांगले तशें स्पीकर जर तो अशें सांगूंक सोदता की आमकां आमदारांक पडलेलेच ना कशें सांगूंक सोदता उदोवच्यान आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करतात आमी कंटिन्यू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर थंय ऑन सायड येयला चॅक केलें आनी कामूय सुरवात केला ते फॉर्मेलिटी स्टार्ट केलेत म्हाजो इतलो प्रश्न म्हाजे जन्मभूमी ती हांव म्हाजो त्या गांवचो आनी ते कॉन्स्टिट्युएंट 3 विलेजीस म्हाका थंयच्यान क्रॉस जातात आनी आमी दोगूय आमदार थंयच्याच त्याच रोडांतल्यान क्रॉस जातात केन्ना तो फ्लायओव्हर बेगिना करची गरज आसा इम्पॉर्टंट हय जाणात त्याच्या डन मोपा एअरपोर्ट येयला थंयच्यानूय ट्युरिस्ट फ्लो जाता इतलेच रिक्वेस्ट आहा की बेगिनात बेगीन थंय फ्लायओव्हर जातलो म्हाका खबर आहा पूण बेगिनात बेगीन थंयसर सिग्नल घालचे आनी स्पीड ब्रेकर घालचे जेणे करून कांय दुर्घटना घडची ना प्रवीण आर्लेकर स्पीकर सर आयज जो विशय ते फ्लायओव्हराक लागून काडलेलो आहा तो खूब तेंप जालो हांवूय बी PWD मिनिस्टरा फाटल्यानूच लागलेलो आहा थंय हांवें CMाकूय व्हरोन ते दाखयल्लो आहा CMानूय पळयल्लो आहा स्वता पूण तेका लागून हांव विरेशाक सांगूंक सोदता की ते दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं हें काडचो न्हू कित्याक म्हाकाय तितलो हें आसा हांवूय तेज्यात फाटल्यान लागलेलो आहा म्हाकाय जाल्लो जाय तो तेका लागून हांव सांगूंक सोदता कित्याक ऑलरेडी आमी आमचे लोकूय बी आमचे पंचायतीनूय बी सगळे हे घेतलेले आसा ते तेका लागून सरान आमकां प्रॉमीस केल्ले आहा जाता इतले बेगीन तो करून दिवचे आनी म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा जो सर्वीस रोड आहा पळय तो सर्वीस रोड एज फास्ट मातसो तो करून दिवचो कित्याक तो पेंडींग खूब तेंप जालो उरलेलो आहा तशेंच हांगासर रमलस घालून एज फास्ट स्पीकर सर म्हाका कळोवपाक जाय आमचे रूल बुकान खंय तरी बरयल्लें आसा की दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे घेवपाचे ना गोंय एकूच स्पीकर सर खंय तरी बरयल्लें स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर काडटा पयलीं पॉइंट ऑफ ऑर्डर काडटा आमदारान सांगपाचें म्हाका करचे न्हू तेणी आमदारांक पॉइंट आउट करचे आमी फॉलो करता आमी पॉइंट आउट करू शकता तो स्पीकर सर माननीय सदस्य बसून घ्या सगळे आमकां इनकेपेबल म्हणून समजूंक दाखोवंक सोदता बसून घ्या स्पीकर सर ह्या रूल बुकान खंय बरयल्लें विरेश बोरकार बसून घ्या आमकां रायट आसा स्पीकर विरेश बोरकार बसून घ्या ताका कितलो रायट आसा तेणी पॉइंट आउट करूंक जाय आमदारांक खंयच्या आमदारांक पॉइंट आउट करता आमी फॉलो करता माननीय सदस्य रायट आसा रूल बुक जी तारळकर बसून घ्या स्पीकर सर ताका रूल बुक फॉलो कर म्हणून सांग रूल कमिटी आमदारांक पॉइंट आउट करूं नाका जी तारळकर बसून घ्या पॉइंट आउट करता म्हाका पॉइंट आउट एक काम करा तुमकां कोणें सांगलां की स्टेट्यूची घेवपा जायना म्हणून तुका पण तूं अननेसेसरी बरेच करता स्पीकर सर स्टेटमेंट केल्लो आसा स्पीकर सर सगळ्यांनी आयकलां आनी सगळ्यांनी नोट जाल्ले आसा स्पीकर सर स्पीकर सर खंयचे आमदाराचे आमी तेणें सांगलें की तो आमदाराक पडोवन गेला ते आमदाराचे पडोवन गेला तेजेर हांवें ताका बंद केला स्पीकर सर हांव आमदार गोंयचो सर कोणें घेवंक शकता पूण तो दुसऱ्याचे पेडण्याच्या आमदारान घेवं ना आनी कोणें घेवं ना हें ताका भाशण परवडना ह्या आन्सरान ताका लागून हांवें मदीं पडला स्पीकर सर आनी कांय ना फुडें वचया मंत्री तुका उलोवपाक मेळचें ना तुका मिनिस्टर न्ही विजयका मंत्री सचिव सेक्रेटरी Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bills shown in today's list of business. येस आता फुडें वचूया आमी आतां आजच्या दिसाची अनुदानीत मागणी एकत्रितपणे घेवया मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 आणि 73 सभागृहाच्या मुखार मांडच्यो मुख्यमंत्री Sir, on the recommendation of Governor, I beg to 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today's to out of the house. मागण्यो सभागृहाच्या मुखार आसात वळेरी क्रमांक टाइम ना येस वळेरी क्रमांक 15 अ ब क ड ई आणि फत दिल्ल्या संबंधित मागण्यात सर्वश्री विरोधी पक्ष नेते युरिया लेमाव आमदार श्री विजय सरदेसाय श्री वेंजी वेगस श्री क्रू सिल्वा एटन डिकोस्ता कार्लोस फेरेरा श्री विरेश बोरकर आणि आपले कपास सुचोवण्यो मांडच्यो बिकॉज एकूच मिनिट दी ताच्या पयलीं उदळेक हांव क्लॅरिफिकेशन दिता ते हेजेर गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान इट इज अ ग्रीन इंडस्ट्री म्हटलां म्हणून एडवोकेट कार्लोस बाब हांच्यांनी मेन्शन केल्लें देर इज नो मेन्शन एज अ ग्रीन इंडस्ट्री Greenfield in the public hearing tomorrow. Greenfield
It's mentioned. खंय म्हटलं एडवर्टायजमेंटान It's mentioned Greenfield. खंय म्हटलां दाखयता तुका तुका धाड जाय जाल्यार धाड म्हाका येस Speaker, sir, म्हणत कट मोशन म्हणत Speaker, sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 15. श्री विजय सरदेसाई Speaker, sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 15E. येस Honorable Speaker, I move cut motion to demand listed for today as per list 14E. सिल्वा Speaker, sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 15C. रिटर्न डिकोसा येस Speaker, sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 14D. गिरीश बोरकर Speaker, sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 14F. Speaker, sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 15B. कपात सुचोवण्यो सभाक्रमांकार आसात एक टायमाचें बंधन माननीय मुख्यमंत्री विरोधी पक्ष नेते आमच्यानी कोण उलयता टायम कितले घेवपाचो तो ठरयात मातसो टी ब्रेक नाका. आं सांग गिलोटीन बाकीचो बिझनेस सोंपोंक जाय मागीर तुमकां एप्रोप्रिएशनाचेर टी ब्रेक जाय टी ब्रेक नाका कितें Tea break. हां Yeah, so I'll start. टायम बेस ते कोण उलयना अपोजिशन सायडीन तो एकटोच संकल्प उलयतलो एकाच मिनटान ताका उलोवपाक जाय 1-2 मिनीट तुमचे सायडीन अपोजिशन सायडीक आनीक कोण चारा बॉन्ड रांग मरे 20 मिनिटं. 5 गिलोटीन मागीर 4 ते तुमकां 4:30 ते 5 मेळटली फक्त एप्रोप्रिएशनाचेर अर्देवर मेळटा अर्देवर हाफ एन 45 एप्रोप्रिएशनाचेर मिनिट्स अर्देवर मेळटा तुमकां Last is मरे. नो प्रॉब्लेम हे पळय तुमगे उलय ना हांव चाव पिवपा नाका. तुमगे चाव पिवपा जाय. आम उलयताय मातशें दियाय आमकां 4:30 पासून. नाही विरोधी पक्ष नेते ठरयात मागीर कितले हय आम उलयताय मातशें सगळे उलयताय. 15 मिनटाचो टी ब्रेक दी 4:15 सोंपयात ओके आनी तेज्या उपरांत मागीर 4:30 ते 5 एप्रोप्रिएशनचेर उलोवपाक तांकां अर्देवर आसा 5 सगळो बिझनेस सोंपयात 5 उपरांत गव्हर्मेंट बिझनेस येस ओके टी ब्रेक 15 मिनटां अपोजिशन लिडर कोण उलयता जालें उलयता उलय Speaker, sir, I rise to in support of the cut motions and oppose the demands. Speaking on legislature secretariat, Speaker, sir, I believe that the government needs to understand that every law legislated in this house is only for the benefit of the state of Goans. गोंयकारा पासत जावपाक जाय. And Speaker, sir, जे debate आमगेले हिंगा जाता on the bills and introduced in this house, ये आमकां bill जे आहाय they have to be provided, Speaker, sir, in advance. Speaker, sir, we are not experts in subjects. We too seek opinion from stakeholders and experts. So, Speaker, sir, म्हाका दिसता legislations can't be pushed in a hurried manner. On the listing of demands, Speaker, sir, there is a confusion in listing of certain demands against portfolios of ministries. The demands of district session code, I think the Honorable Minister clarified, it was supposed to be answered by him, but it is listed today. They actually come under the domain of the law minister. Speaker, sir, I would like to specify on an important issue. Je LAQ hai. Ye LAQ, Speaker, sir, I am placing on the first 4 pages of the said annexure on the table of the House. Now, this is with regards to the art and culture. Ejer Magadistas, because Ramka je reply made. Some notifications are uploaded as part of this annexure. And I would like to highlight certain clauses. Speaker, sir, since these documents are uploaded in black and white, they are uploaded in black and white and their entire content is not readable. The reply in the annexure 135, replies are not uploaded in time. Several replies, because they have to be given 48 hours before. Speaker, sir, it is difficult for the MLAs to study these replies. Speaker, sir, speaking about one reply was also that I would like to point out to you was with the tourism department. Even this particular reply, Speaker, sir, my subject is only changed. Ek subject allo, dusro subject ko nudelo.
LAQ, I'll give it to you, LAQ number 128, dated 21st/7/2023. The word with is changed to without. The word was with in the thing, it is changed to without. Speaker sir, my start LAQ 6B today's question. In that, Speaker sir, the word caused add kela in the question today that was to you about libraries. Speaker sir, I am placing these original LAQs. I don't know how this is happening, Speaker sir. Speaker sir, this current, speaking on the durations of the sessions, this current session is, like these sessions have to be throughout the year. Now, Speaker sir, I believe that the accessibility to this legislative department, we have failed, and the Honorable Minister needs to look that this complex is accessible to persons with disability. Now, Speaker sir, this government also has failed to introduce any sort of new reforms into this legislative session. You talk about paperless assembly, but we see finally a lot of paper. It is less, but it is not paperless. Now, Speaker sir, J 5 sub-question as a restriction, if you all can consider into that. Now, we also need, Speaker sir, J reply. I believe that someone needs to monitor these replies. Because in these replies, Speaker sir, there are several people, looks like these certain officers are incompetent. I'm saying directly. Speaker sir, I would also urge through your office, if a trainer is appointed for all these government offices. Now, I would really congratulate the PWD Minister for one answer 5B. And that this 5B, Speaker, he deserves appreciation because the officials, whoever have prepared these annexures, every column, every row is done with proper application of mind. I believe this skill should be told to other departments as well. So personally, I congratulate the PWD Minister for this particular answer 5B. 5B, I think it is with the sewage, 5B, dated 7th August 2023, it is really presented well. Speaker sir, speaking on prosecution, I believe that the department must state that how many cases were received in 2023, how many cases are pending and the reasons for pending. If you look in your performance budget, the post of Deputy Director is not filled. There are 12 APP that are vacant. There is an LDC, there are 15 that are vacant. And I also want to highlight and know from the Honorable Minister, there is a provision of 18 lakhs made for outsourcing DEOs. Also, there is a provision of 150 lakhs for professional service in your performance budget. So for what these amounts are marked, the Honorable Minister should clear. Speaker sir, with regards to, I believe that this government needs to select efficient public prosecutors because the cases that they fight on the behalf of the state and the conviction has to remain high and the guilty have to be punished. So this government needs to select efficient legal advisors. Speaker sir, speaking on the Department of Sainik Welfare, now in your performance budgets, because under the caption, the benefits, it is stated that benefits are provided by the state government. There is a provision to give compassionate appointment in service in the state of Goa to the eligible family members of the deceased permanently disabled as per the education qualification. Now, you have also mentioned that government has made a reservation of 2% in Group C and Group D category posts for direct recruitments in government departments. I believe that the government must state the number of ex-servicemen appointed under this particular scheme as of 31st March 2023. Speaking on notary services, because the government, I believe, needs to provide these notary services free of charge in rural villages. And it's because there is always a shortage, although the Honorable Chief Minister doesn't agree, but it's a practical thing. There is a shortage of stamp duty paper. 50 rupees stamp papers and all, there is a shortage. Now, Speaker sir, the government should appoint the adequate number of notaries. There is a shortage of these notaries. Speaker sir, what is the progress in the performance budget?
जे एक प्रोविजन केला of 100 lakhs. This 100 lakhs has been made for purchase of land and construction of office premises. So what is the progress on this particular thing? The Honorable Chief Minister or the Minister needs to clarify. With regards to district and session court North and South Goa, हे म्हाका दिसता हे जे court premises आहा, these court premises because are to be maintained properly. The conditions of these courts are very bad. Sarke, they are in bad shape. Refurbishment of court premises needs to be taken on priority. Je new buildings are at Mercedes and Margaon, they have to be completed soon, Speaker sir. Government must also ensure the timely disposal of these cases. Now, Speaker sir, I do not wish to comment more on the subordinate judiciary in the state, except for the fact that the judiciary itself should realize the need for the quick and time-bound service. But Speaker sir, the Chief Minister should also look and provide the best infrastructure, including air-conditioned court premises to the district and subordinate courts. Speaker sir, speaking on the office of the... Speaker sir, एकच मिनिटात तुम्ही जर 4:15 पर्यंत म्हणता न्ही तुम्ही उलयता तेजेर म्हाका आन्सर करूंक जाल मरे 5 मिनिटां काबार करता न्ही म्हाका काय तूं टायम पळय 3:51 Please be brief. The rest of them want to speak. दोन मैं आन्सर केन्ना करतलो More six speakers are there. Honorable Leader of Opposition. 4:15 म्हटले 4:15 पर्यंत Honorable Leader of 10 Opposition. मिनिटां दिवपाक जाय Please be brief. 2 minutes. 3 minutes. या Two minutes. Speaker sir, जे performance budget and on the office of the chief election officer, Elton उलयता तूं उलयना तेगे मातशें हांव उलयतां दोन उलयत बरें. Speaker sir, the office of the chief electoral office, now you have made a provision of 180 lakhs under 6 outsourcing DOs, junior stenos and other services, and you have also made a provision of 20 lakhs towards outsourcing of utility attendants for 23-24. For election works, all the staff, Manya Mukhil Mantri or whatever the government gives, this staff is given by the government. So, Speaker sir, I expect that for what this amount is provided, for what, Speaker sir, it has come to the knowledge that the office of the chief electoral officer, just staff requisitions are. It is all provided by the government department. So in these circumstances, making a provision of 180 lakhs for outsourcing junior stenos, DEOs and 20 lakhs for outsourcing utility attendants, you should possibly explain. And the State Election Commission is a statutory body. We expect this to work independently, Speaker sir. Speaker sir, Je Magadista, the State Election Commission should be given complete autonomy. Reservations, jenna jata, it should be done as per guidelines. There should not be any scope for any legal dispute on these reservations. Panchayat and municipal election are je inga godla. That time, because the way wasteful expenditure should not be on court cases, on decisions taken by government. This should not happen, because the government has incurred huge expenditure during the last panchayat and municipal elections. So the government's priority should be that reduce the loss on this loss making to the government treasury. Now, Speaker sir, je election disan je voting je boothak ji toyari jo this space jata. Ye maka dista, Speaker sir, you have to look for creating ramps and whatever. There you have to look at creating a permanent facility at each and every booth. Speaker sir, speaking on the election office, I believe this was discussed here about the office of the dual illegal voting cards. This, Speaker sir, is a very serious issue. Ek Bastin, I was shocked the other day, the thing that Viresh was explaining had 250 people in one house registered. I think nowhere, don't minute, 250. 3 minutes are already up, Honorable Leader of Opposition. 2 minutes. 3 minutes are already up. 2 minutes, 1 minute got over. Speaker sir, so the issue of this dual voting card, this also needs to be addressed. The government should also provide to look into permanent election staff if you can. Teacher, artist, music trainers and music accompanists election duty. Bond last, 2 minutes. Last, Begin, Sopa.
with regards to the administrative tribunal, the government should ensure that the timely disposal of these cases pending before this administrative tribunal. You have to provide again accessibility to persons with disability in these premises, in the premises of admin tribunal court, and I believe the tribunal court should not function in a rented premises. So I request the Honorable Chief Minister to look into this. Thank you, Speaker. Sankalp Amandkar. Please finish in 1 minute. I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 63, the Rajya Sainik Board. Speaker sir, I just want to tell you, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुरमो गोवान आमच्या रुमडावाडा म्हणटा थंय जेटी एरियन लेफ्टनंट नरेंद्र आत्माराम मयेकर जो थंयसर स्थायीक आसलेलो जो लेफ्टनंट आसलेलो आनी 26 फेब्रुवारी 2000 एक उल्फा मिलिटंट तुम्ही सगळ्यांनी आयकून जालें आसतलें उल्फा मिलिटंटाचेर जेन्ना चेस करतना इन आसाम इन बांगरू विलेज म्हणून थंयसर तेणें थंयसर पार्टिसिपेट करतना तेजे भितर तो लीड करतालो आनी तेजे लागून थंयसर जे फायट करतना तेणें तेज्या आंगांक बुलेट लागली ही गॉट अ इंजरी बुलेटीचो बट तरी पासून ताका इवेकेट करपाक लायलो थंयचो पोस्ट बट तरी पासून तेणें करूं ना आनी थंयसर फायट करता करता तेणें आपले जितले जाण तेजे वांगडा जे शोल्जर आसलेले तांकां सगल्यांक तेणें फाटीं धाडून तो फुडें रावन ते सगल्यांक मिलिटंट जितले उल्फा मिलिटंट आसले तांकां सगल्यांक तेणें धार करून थंयसून तेणें फुडें वयतना मायन्स ब्लास्टान तो एक्सपायर जालो सो अशी एक आमची एक हिस्ट्री आसा गोंयान आनी जे प्रमाणे म्हाजे म्हायती आसा आनी जे इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळ्ळा इज द ओन्ली मार्टियर इन गोवा गोंयान एकटोच तो मार्टियर आसा बट खंय तरी अशें तेंच्या फॅमिलीक आनी आख्ख्या मुरमगांवच्या लोकांक दिसता कित्याक तेजो एक खंय तरी तेजो एक स्टॅच्यू जावचो म्हणून आयज तेजो स्टॅच्यू ना आयज आमचें न्यू जनरेशन जे येता तांकां खंय तरी चलपाक लागून तेजो एक स्टॅच्यू मेंबर ओके सो हांव मागता कित्याक तेज्यान प्लस एकूच रिक्वेस्ट गोवोरमेंटान तेजो प्रोग्राम जो आसा तो कंडक्ट करचो कित्याक थंयसर गोवोरमेंट तेजो सेलिब्रेशन करिना थंयसर ते वेटरियन सोल्जर एसोसिएशन आसा ते कंडक्ट करता Reginald Lawrence. Just 1 minute or 2 minutes. Because Administrative Tribunal South Goa, to मातशें चोवपाचो कन्विक्शन ऑफ केसीस म्हणटे मातशें बरें जावपा जाय स्पेशली एक्सिडेंट केसीस स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट इलेक्शन आतां आय जस्ट वूड लायक टू नो हाव मेनी सो कॉल्ड आतां हितू उल्लेख जाता मायग्रंटाकले कितले वोट काडले ते आय वूड लायक टू नो एंड हू हॅज स्टॉप्ड वेदर समबडी हॅज गिवन एनी ऑब्जेक्शन कोणा मायग्रंटा वोट काडपाक I would like to know because सदांच उल्लेख जाता कोण मायग्रंट म्हणून कितू वोट काडले ते आनी ते कोणा लागून काडटाय ते फ्रॉम द लास्ट 5 years I want to record you don't give me today give me afterwards how many voters have been removed what is the reason whether they are age or whether what is the problem why they were removed exact details I want male females and last part is speaker sir I think legislature ulen asthana they have got some issues of the staff also. So if you could consider them also, of the staff of the secretariat. Thank you. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, election office. स्पीकर सर इलेक्शन ऑफिसाचे आमी जेन्ना उलयता तेन्ना डिओ लोटींग कार्ड सामको इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आमी सांगलेलो आसा आनी हे जे डिओ लोटींग कार्ड जे खंय खंय आसा तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी जो ERO जावं BLOज रिस्पॉन्सिबल आसा तांकां सस्पेंड करपाक जाय स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर आनी पयलू जे डिओ लोटींग कार्ड जी आसा ती स्लम्स जावं जी खंय खंय आमचे बाकीचे एरियन्स आसा थंय सॅपियार्ड्स आसा ते सायडीक आसा सगळ्यांक थंय पयलू एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले डिओ लोटींग कार्डां वाडत चललेले आसा कोण म्हणटा मायग्रंटांक जाल्यार आनी कितें जाला सो हेजी रिपोर्ट खरें म्हणल्यार सरकारान घेवपाकूच जाय आनी ताकाच लागून हें ऑफिस डिपार्टमेंट आसा स्पीकर सर तशेंच अनऑथरायज्ड जे स्ट्रक्चर्स आसा जे थंय डिओ लोटींग आसा लायक खंय हावस नंबर ना सर्वे नंबराचेर दिल्ले आसा आनी अशे खुबशे अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर आसा तेजेर नांवां दिल्लीं आसा सो तेजें कॅन्सलेशन बेगांचे बेगीन करपाक जाय डिपार्टमेंटान स्पीकर सर तशेंच जेन्ना आमी इलेक्शन्स पळयता ZP इलेक्शन्स जावं पंचायत इलेक्शन तितून इलेक्शनान सिम्बॉल एलोकेट करता जे पॉलिटिकल पार्टीक सिम्बॉल एलोकेट करता सो अनऑथरायज्ड जी रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आतां आमची कशी अनऑथरायज्ड रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा सो तांकां सिम्बॉल एलोकेट करचे अमेंडमेंट घालचे ही आमची मागणी आसा कित्याक कितें जाता आतां आमचो फुटबॉल सिम्बॉल आसा आनी तसोच समज बॉल सिम्बॉल येयलो नाल्यार तो आमकां डिफिकल्टी जाता स्पीकर सर इलेक्शन कमिशनाची जी वेबसायट आसा ती कोंकणीन जावची ही
मागणी आसा कित्याक सगल्यो वेबसायटी जावपाक जाय अजून पर्यंत जाल्ली ना तशेंच इलेक्शन कमिशनाचे एक ॲप तयार करपाक जाय हें बेगांच्या बेगान डिपार्टमेंटान करपाक जाय कित्याक बाकीच्या स्टेटींनी ऑलरेडी केल्लें आसा स्पीकर सर राज सैनीक बोर्ड Honorable member. स्पीकर सर The House is extended by 15 minutes. स्पीकर सर बेगीन राज सैनीक बोर्डाक लागून एलोकेशन दिल्लें आसा आनी आयचो जो CAG रिपोर्ट येयल्लो आसा CAG रिपोर्टान क्लियर कट घातलेलें आसा की जो फंड एलोकेट केल्लो आसा म्हटल्यार दिल्लो आसा तो कांयच यूज जावना लास्ट 10 years स्टार्टींग फ्रॉम 2011 to 2022 तो फंड कांयच नील आसा आनी ह्या वर्साय परत तांकां एलोकेट केल्लो आसा म्हटल्यार हो कित्याक लागून केला स्पीकर सर आनी हितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा रेग्युलेशन करपाक जाय म्हण स्पीकर सर एकूच मिनीट दी हांव कंप्लीट करता फास्ट नेक्स्ट डिपार्टमेंट जें आसा तें लेजिस्लेटीव सेक्रेटरेट आतां तुमी लेजिस्लेटीव सेक्रेटरेट पळयता आसतलो आमची जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आतां खूब कडेन मेंटेनन्साची खूब गरज आसा आनी बेगांच्या बेगीन करपाक जाय स्पीकर सर तशेंच वेबसायट जी आसा आमची वेबसायट जी आसा ती कोंकणीन करपाक जाय अजून पर्यंत जाल्ली ना आमची नेबरींग स्टेट महाराष्ट्रान तेंची वेबसायट कोंकणीन मराठीन आसा सो आमची जी लोकल लँग्वेजीन आसपाक जाय स्पीकर सर आमकां खुबश्यो कमिटीज आसा हाऊस कमिटी आसा आमच्यो कमिटी आसा मात तेंच्यो मिटिंग्स जायना आतां आमची कमिटी हांव सद्याक पब्लीक मिटिंग्स आमकां बेगांच्या बेगान मिन्स आमचो सेक्रेटरी आसा तेंच्यानी दिवच्यो धाडच्यो स्पीकर सर तशेंच आतां एकूच मिनीट स्पीकर सर आतां आमची जी गोवा एसेंब्लीचो जो फूल स्ट्रक्चर आसा ताका सेक्युरिटी थ्रेट्स आसा आतां तुमी पळयता आसतलो सकयल्यान मांडवी रिवर आसा मांडवी रिवरच्यान कोणूय टेररिस्ट अटॅक जावपाक शकता सो हेका लागून खंय ना खंय आमी सेक्युरिटी फॉर्म करपाक जाय आनी आमचे सगळे मिन्स एन्टायर हें आसा थंय कितें ना कितें सेक्युरिटी सीएमान एश्युरन्स सगळ्यांक घेवन आमकां करपाक जाय स्पीकर सर लास्ट सांगता जो आमचो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट नॉर्थ गोवा आतां तुमी पळयता आसतले म्हापसा जो कोर्ट आसा थंय कोर्टान सारके जो इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना आनी तशेंच बसपाक पासून फेसिलिटी सारकी ना तशीच हांगा मेडशे कोर्ट बांदलेलो आसा स्पीकर सर तो मेडशे कोर्ट अजून पर्यंत जाल्ले ना 120 करोड मोडलेले आसा ऑलरेडी सो तो मेडशेचो जो कोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो आतां थंय फुडें कितें आसा तें सांगचें आमकां थँक्यू स्पीकर Benji Vegas. Vijay Sardesai. The cost of not being repetitive, Speaker sir, I rise to speak on the cut motions. Yesterday, Speaker sir, in the evening, I was having a talk with Honorable Mr. Cabral, and we were discussing about an internship program. I am talking with regard to Legislature Secretariat, demand number 1, and the cut motions moved by us. I am proposing that you have an internship program to foster. म्हळ्यार बेसिकली भुरगीं जीं येता त्या हाजेर तूं ग्रॅज्युएट्स अंडर ग्रॅज्युएट्स पॉलिटिकल सायन्स लॉ मागीर कोणते सोशियोलॉजी ही घेवन कितें जातलें तें सांगता तुमकां एक आमी पळय खुबदां क्रिटिसिजम करता बील तुवें चाक करून हाडलें तुवें ताजेर अभ्यास करूंक ना म्हणून आमी म्हणटात आतां ही लॉ ग्रॅज्युएट जर तुका इंटर्न करूंक लागली जाल्यार दे विल बी बेटर वन थिंग इज समाजा बरोबर आमचें हेंय वाडप जाता आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर आमचें हावस गोयची लेजिस्लेटीव असेंब्ली इज लुक्ड अपॉन व्हेरी हाय इवन इन द नॅशनल स्पियर सो आमी कितें म्हणटात आमकां हेंय बरें दिसता की हांगा ओपोजिशन आनी रुलींग दोगांयकूय चान्स पडटा म्हणून आमकां नॅशनली रिकॉग्निशन मेळ्ळां की बाबा ही असेंब्ली बरी फंक्शन जाता आतां मातशी तर ती चड वाडपाक लागली फॉर एक्झाम्पल स्पीकर सर दीस वाडले आतां कितें कोविडाच्या नांवाचेर 4 वर्सां असेंब्ली जावंक नासली असलें व्हडलें सेशन जावंक नासलें हाजे पयलीं आमी एक म्हयनो सेशन करताले आतां पयलींच खूब जाणांक वाज आयलो आरे 18 दीस कितें काय म्हणून पूण तशें न्ही आमी पयलीं एक म्हयनो सेशनां करूं ना आमी सेशनां केल्लीं आहा सो स्पीकर सर हांव हें मागता हो इंटर्नशीप प्रोग्राम तुमी करा आनी केलें जाल्यार म्हाका दिसता एक्सेस ऑफ एलिजिबल एंड एन्थुजियास्टीक यंगस्टर्स वील हॅपन आतां भुरगीं कशीं आहा भुरगीं पळयतात पूण भुरग्यांक एक्झॅक्टली 0 आवर कितें क्वेश्चन आवर कितें हें गिलोटायन म्हणटा तें कितें हें कोणाक कांय खबर ना वेर इज द लॉ स्टुडंट द इंटर्न प्लीज लूक इन टू दॅट स्पीकर सर सेकंड प्रोसिक्युशनान आमची 6th लोवस्ट कन्विक्शन रेट आहा इन इंडिया वी आर 19.8%. सो हे कित्या खातीर जाता पेंडन्सी ऑफ केसीस अवेटिंग ट्रायल इज अबव 90%. दीज आर फिगर्स स्पीकर सर खूबदां PP इज नॉट व्हेरी हॅपी येट द केस गोज फ्रंट आनी मागीर PPचें ड्यू डिलिजन्स जायना म्हणून तुका तो जो पंच आहा तो रिवर्ट जाता. स्पीकर सर इलेक्शन ऑफिसान एकूच हांव मागता की BLOs जे वता आतां खूब जाण म्हणटात डबल वोटींग जालां म्हणून आमच्या हातूंत परतें जाता
की खरो गोंयकार जो भायर गेला कामाक बी वो तो ना ताका वोटर्स म्हूण काडलो वता आनी तो गोंयकार म्हणटा तो सुशेगाद आसता आमी जेन्ना मत मागूंक वता तो म्हणटा आपलो वोट गेलो मरे म्हणून सो स्पीकर सर BLO हॅज टू पेस्ट इट ऑन द वोटर्स डोर की बाबा आपूण तुजें कॅन्सल करता म्हणून दीस इज रॅरली बींग डन स्पीकर सर स्पीकर सर एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल वो हे कितें तें डिजेबल्ड फ्रेंडली जावपाकूच जाय आनीक तुमी 2,95,000 दितात दिसता जावंक ना रे खंय जाला काबराल बाबा जाला म्हणटा सगळें जाला म्हणटा स्पीकर सर आय डोंट वॉन्ट टू से वन दिस थिंग बट नॉट कोर्ट साऊथ कोर्ट तातूंत एक म्हणटा की पेपरलेस जावपाक तुमी ट्राय करा यू अलाव बाय व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग हायब्रीड सिस्टम चालू करा सो म्हापशेचो लॉयर कॅन प्रॅक्टीस इन मारगांव आनी एक थंयच्या लोकांचें एक हें आहा बार असोसिएशनाचें की CCTV इन्स्टॉल करा म्हणून मडगांवान आतां कितें जालां एक फेक कंप्लेन येता आनी ते सगळ्याक अशे रस्त्यार उडयतात कोणाचें तें नांव पेड्यार करून एक चलयेचें नांव पेड्यार करून अशें बी सो आय थिंक असले इन्सिडंट ना जावपा खातीर CCTV थंय तूं घाल आनी स्पीकर सर आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू मच थिंग नोटेरियल सर्विसीस खूब आशिल्ले सैनीक आय थिंक टायम इज लेस Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I will be very brief. I rise to support cut motion and oppose demands. Demand number 3 and 4, infrastructure in courts. I think the Honourable Minister will be aware that we need staff, more staff in the courts. And the judges are being burdened with new laws, new jurisdictions, and then they have a difficulty because then there's time bound. Judges also under pressure, they have to get points for disposal of the case, depending what's an application, suit, on merits, ex parte, they get different kind of points that counts for their promotion. So I think if you give them, complement them with staff, I think that will increase their productivity. Other thing is about the arrangements for public prosecutors to sit in the court. They're all sitting all like as if in a dining hall, and then they can't even interact with the officers. Sometimes there are confidential matters. People are there, officers are there. So you just check it up about this. Then as far as demand number 5, which we talk about prosecutors, in our time in the High Court, amko fokot 4 ashille. Bobe was there. Barne was there, Vinny Coutinho, myself, 4 of us. Now today we have got 2 football teams for the civil side and for the prosecution side. I think you need to cut down because it's unnecessary expenditures. So you're paying them on a monthly and plus for their per appearance matters. I think you just trim down this. I don't have anything personal against anyone, but this is just for the department, for you all to save. As far as notary, I made a request for Aldona, just please see if you can give me the, all right. And demand for elections. At election, there are 2 things. One is enrollment. For enrollment, they even say that in a FAQ, Election Commission said, even somebody staying ordinarily resident, that's the word. Even if he stays under a tree, he can be enrolled. But people who are living in flats, even if they got lease agreements, they are having to run through harrowing processes to register this. Cruz Silva. I just want last thing I'm just telling. Other thing is deletion of voters. That Supreme Court today, EC has filed affidavit saying they will hear without that they can't delete. Speaker, sir. Eka minute, sir. Ule. To Demand and support my cut motion. Demand number 1, Legislature Secretary. Speaker, sir, ये session आलो लेते लांब session झाला. जायते आमका experience मेळ्ळें. Demand एक आयला. हांगाची मुखार जी session घाले भाशेन लांब घेवची. स्पीकर साहेब तुका एक अटेंशन हाडपाक सोदता म्हणजे एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन सिट्युएशन मणिपूर हे कित्याक घेवलें ना जावं नाका आय रेजिस्टर माय प्रोटेस्ट डिमांड नंबर 4 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट साउथ गोवा स्पीकर सर ऑलमोस्ट 16,700 cases are pending in South Goa. I request you to provide more judges and staff to handle the backlogs. Demand number 6 election office. Speaker sir, as per my LQ number 47, during 5 वर्सां 42,000 application reject जाल्लीं. ही कितें आतां हांव नगो? Anton Costa. Short and sweet. Speaker sir. 5 minutes म्हाका मेळटा. I rise to speak on the demands. Speaker sir, जेन्ना notary service येला, short of notaries, but सरकारान आमकां notary हाड म्हळ्यार बरो खबर. Speaker sir, हांव मुद्दम सांगता जे notary services for government schemes ह्यो आमगे बारीक लोकांक ह्यो फ्री ऑफ कॉस्ट करच्यो नोटरीज ज्यो लागता फॉर गव्हर्मेंट स्किम्स ह्यो करच्यो स्पीकर सर जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाताय हांव मुद्दम सांगता जेन्ना इलेक्शन जाता एट द लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तेश कोन्न म्हाका सदां मंत्र्यान आयकपा जाय
हे लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तशें करून रेजर्वेशन कोताय मिन्स मगे भाव आहा म्हणटरी मगे भावा खातीर केला ना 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 हें जायत हें केलां स्पिकर सर तें जालें स्पिकर जेन्ना दुसरें उलयता एक केपेंच्या मतदारसंघान आमोणा म्हणटा एक घरा नंबराचेर मोर दॅन 100 वोटींग आयिल्लीं तेन्ना मामलेदार प्रतापा सांगून तेणें तें कॅन्सील केली स्पिकर सर एक मोठ्यो स्पिकर सर हांव सांगता की हें जे वोटींग बॅलट वोट्स जे जोवताय हें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक केप्यां हें काडपा जाय आनी तूं कॉलेजीन व्हरपा जाय बिकॉज इट इज कॉजिंग प्रॉब्लम टू द स्पोर्ट्समॅन Honorable Chief Minister. येस स्पिकर सर आयच्या डिमांड्सांक उत्तर दिता आसतना म्हणजे कट मोशन्स वेगवेगळे मांडल्या तांचे सगळ्यांचे ऐकले हांव चड वेळ उलोवचो ना लेजिस्लेचर सेक्रेटरी तुमकां खबर आहा की इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रिनोवेट करपाक घेतल्या वॉट एवर द स्टाफ आनी हांगासलो त्याने आमकां एप्रेंटिसशीप इंटर्नशीप प्रोग्राम सजेस्ट केला सो डेफिनेटली वी आर कन्सिडरींग आनी ताका ट्रेनिंग दिवपाचें आमी करता स्पिकर सर डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट नॉर्थ आनी सावथ आमचो मेळशे कोर्ट आनी सावथाचो मडगांव कोर्ट आमी रिनोवेशन करपाक घेतला इन्फ्रास्ट्रक्चर एकदां अपग्रेड जालें काय इवन दो आमी एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल ते सुद्दां शिफ्ट करता आमी हायकोर्ट बरो दिलो हें कोणीच म्हणूंक ना खरें म्हणजे तुमी शाबासकी दिवपाक जाय एक्चुली वन ऑफ द बेस्ट हायकोर्ट आमी दिवपाक शकले बट उरलेले कोर्टाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी एकदांचें रेडी करपाक घेता प्रोसिक्युशनच्या बाबतींत हांव तांचे वेगवेगळे डिमांड्स टायम टू टायम जे आसा ट्रेनींग आनी बाकीच्यो सगळ्यो केसीस अपडेट आमचे कशीच आसा पी आमचे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता इलेक्शन ऑफिस बऱ्याच जाणांनी रिजर्वेशनचेर उलयले वेगवेगळ्यो गजाली पण म्हाका दिसता स्टेट इलेक्शन कमिशन एज पर द नॉर्म्स म्हणजे पंचायत इलेक्शन जावनी झेडपी इलेक्शन जावनी एज पर द नॉर्म्स सगळे पावर्स तेंच्या कडेन आसा तांकां एट प्रेझेंट पयलेच फावटी आमी 7 स्टाफ तांचो फूल फ्लेज जाय आशिल्लो तिको फूल टर्म दिला आनी इवन दो बाकीचो रेस्ट ऑल द सपोर्ट फॉर द इलेक्शन्स ऑफिस आमी टायम टू टायम तांकां दीत आसा सो दॅट दे कॅन टेक द फेर इलेक्शन्स कमिंग इलेक्शन सर्विसीस ते आतां इलेक्शन्स 24 इलेक्शन्स कंडक्ट करतले मीनवायल बाकीची मदली बायपोल इलेक्शन जायत आसता नोटरी सर्विसीस बेगिनात बेगीन खूब कडेन नोटरी दिवपाचें उरल्या म्हाका दिसता जाता ती कोर्टान गेल्ले म्हणून उरला बट जाता तिके बेगीन तेची एग्जाम कंडक्ट जाल्या उपरांत ज्या ज्या जाग्यार नोटरी सर्विसीस ना ते नोटरी सर्विसीस प्रत्येक आनी प्रिफरन्स तेचे कशें इट इज एन डिपेंड्स अपॉन द एग्जाम या आनी एग्जाम्स प्रिफरन्स दिवन उरलेल्यो विलेजीस ज्यो आसा पळय न्ही ते मेळटले एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हे आमी नवीन बिल्डिंगेन घालता एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल्स ते उरूंक ना राज्य सैनीक बोर्ड एक्चुअली राज्य सैनीक बोर्ड वॉट एवर म्हणजे वी हॅव गिवन द फूल फ्लेज सपोर्ट स्पेशली फॉर द सपोर्ट जो कसो आसा जे कोण रिटायर्ड आसा तांच्या खातीर हो राज्य सैनीक वेलफेअर बोर्ड चलता तांचे 2 प्रोजेक्ट एक म्हणजे राज्य सैनीक बोर्डाचे एक हॉस्टेल्स ते कंप्लीट जातले ऑफिस तेंचे नवीन बांबोळे हांगासर कन्स्ट्रक्शन करपाक सुरवात आसा तांकां जो सपोर्ट जाय तुवें फक्त ते मयेकर शेड म्हटल्या PWD कडेन कॉन्टॅक्ट करता स्पेशली नोट घाल आमी दिता वा आझादी का अमृतकाल ह्या हितूंतल्यान ती डेफिनेटली करून घेवया ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द मार्टियर्स जे हितूंतल्यान आसतले तांच्या खातीर आमी सदांच जे कितें करपाक जाय आमी पळयता तेजी स्किमूय आसा टायम टू टायम तेंच्यांनी डिमांड केला की ती स्कीम एकदां रिवायज करपाची आसा हांव फक्त एकूच सांगपाक सोदता हांगासर गोंयचे भुरगे जे मिलिटरीन वतात तांकां मिलिटरीन सिलेक्ट जाल्या उपरांतूय बी जवळपास कितें तरी 2.5 लाख आनी ताज्या वयर कितें तरी पयशे मेळटा ताका सिलेक्ट जाल्या उपरांत 75,000 रुपया रँक वायज आसता म्हणजे 10वी जावन 12वी जावन ग्रॅज्युएट जावन सिलेक्ट जाले ताका मोर दॅन तांकां आमी सिलेक्ट जाले म्हणूनच दिता रेस्ट ऑलूय तांकां बेनिफीट फक्त 15 वर्सांची सर्वीस करून येयल्या उपरांत तेंच्यांनी एक्स सर्वीसमॅन म्हणून तांकां 100% गोंयान एकटो सुद्दां एक्स सर्वीसमॅन जो आसा पळय न्ही हो कोणूच उरूंक ना 100% एक्स सर्वीसमॅनांक गव्हर्मेंटान जॉब मेळटा बट तुमी कोणी तरी तेंच्या भुरग्यांकूय नोकरी दिया म्हणून घातल्यो तेंच्या भुरग्यांक नोकरी दिवंक मेळना फ्रिडम फायटराच्या मेळटा तेच रिटायर्ड जाता ऑन एन एवरेज 25 वर्सांचे जॉइन जायत जाल्यार 40 वर्सांचेर रिटायर्ड जाता तांकां नोकरी दिता आमी तेंच्या भुरग्यांक मेळना हांगासर एक्स सर्वीसमॅन आसा तांकां डायरेक्टली मेळटा स्टेट इलेक्शन कमिशन whatever every time we have given whatever the support required for the state election commission in future also will give urta ullo charge expenditure asa Raj Bhavan debt services go तेजेर काय only it is discussion Goa Public Service Commission फक्त तुम्ही एकूच जे म्हटलं पाहिजे सिलेक्शन ऑफ द PPs it is done by the Goa Public Service Commission to the competitive exams ते तितून कोणूच आनी बाकीचे कांयच करूं शकना कॉम्पिटिटीव एग्जामींतल्यानूच तेंचें सिलेक्शन जाता स्पिकर सर म्हाका दिसता तेंच्यांनी कट मोशन विड्रॉ करचें आनी आयच्या डिमांडाक तरी तेंच्यांनी सपोर्ट करचो थँक्यू स्पिकर सर I will now put the cut motion demand numbers 2, 4, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 in list number 5 A, B, C, D, E, F to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. No. The noes have it. The noes have it. The cut motions are negative.
I put demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 are passed. The House is adjourned till 4:30. Yes.
Honorable Speaker, Goa Appropriation Bill number 3, 2023. आता मुख्यमंत्र्यांनी गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 3, 2023 गोवा अप्रोप्रिएशन बिल 3 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for a leave to introduce Bill number 23 of 23, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to introduce the bill. गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 3, 2023 द गोवा अप्रोप्रिएशन बिल 2003 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, हांव कन्सिडरेशनाच्या वेळार उलयना ती. हांव पयलीं कन्सिडरेशन मांडटा आनी मागीर एक्सप्लेनेशन दिता. येस. Sir, I request to move that Bill number 23 of 2023, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023 be taken into consideration. Sir, हे bill जे आसा, एकूच मिनिट. Speaker sir, there are the additional receipt anticipatory to the extent of the 750 crores, and the breakup of the receipt 750 crores is the GST receipt, which is then we have being 23-24. Sorry, Speaker sir. Speaker sir, it is then gross expenditure is 26,844. It is in crores. It is in indicating the growth of 9.71%, of which the revenue expenditure is 19,768 crores, capital expenditure is 7,075 crores, revenue surplus budget of the 669 crores, fiscal deficit of the 4,183 crores, which is within the guidelines allotted by the Central Finance Ministry. Total revenue received is 25,836.58 crores, indicating the growth of 12.53%, of which the tax receipts is 12,531 crores, non-tax receipt is 6,025 crores. The grant from the central government, it is 1,670 crores. Speaker sir, highlight budgetacho सगळ्यांक खबर आसा, which is the स्वयंपूर्ण budget. It is an international summit G20 हेच्या खातीर 300 crores allocation आशिल्ले, national games खातीर 225 crores allocation आशिल्ले, formulation of the green policy to promote the green source of energy. माझी बस योजना, hiring of the private buses, 25 crores allocation केला. Jobs to the sportsmen, gold medalist in the national games or the national awardee. The creation of the new department for empowering the person with disability, levy of the green cess and of non-government vehicles entering. Mukhyamantri Gurudarshan Yojana and 100% reservation for the staff of GHRDC, Agniveers and police constable in forest guard, fire guards and excise guard. And Speaker sir. Because with regards to this house, we have discussed a lot of matters. Now, Speaker sir, with regards to the demands for grants, your loan has almost touched almost 28,000 crores. Now, Speaker sir, the opposition, as opposition, we had pointed certain faults and a lot of gaps in the working of the government. We expect the government to take note of our criticism in the interest of the state. Now, Speaker sir, the government should also not be overconfident because you all have the numbers. The performance budget of the earlier year indicates only 34% of the budget announcements were executed. And Speaker sir, the rest were in the pipeline or they were not initiated. Now, the same would be the fate of the current budget, Speaker sir, if focus moves from budget implementation into event management. So, Speaker sir, 2024, general election येवपा, आणि म्हाका दिसता the government, Speaker sir, should not
indulge in spending money or public resources on window dressing systems. Speaker sir, we observe that 30% of the budget funds, they remain unutilized. It affects the development, particularly to social welfare expenditure, and the CM has to take this into consideration. We are all expecting the income from mining. Speaker sir, this revenue is like a bird in the bush. And because the activity has not commenced, it does not look like it will commence in this financial year. This is bound to increase the budgetary deficit. Definitely a budgetary deficit increase earlier. There could be problems for the show to go on due to the resource crunch, but showmanship is something, Speaker sir, that this government has mastered. Speaker sir, we are already under financial status bad with faulty policies of the government. We are pushing the state into worse. I appeal to the Chief Minister that reality, you have to look at it before it's too late. Speaker sir, no hope for Goans that the government is adamant on this wasteful expenditure. We requested, we have shown, and the replies that I have, almost 500 crores, Speaker sir, has been spent on events and publicity in various departments. The pending dues of social welfare, I pointed out, is almost 35 crores. Speaker sir, 34,321 applications are pending from 2016 onwards of various social welfare beneficiaries. Seafarer age jo pension permanent korpak jai, this is neglected by this government. The pension scheme is not notified to be permanent. Pending dues of various beneficiaries in sports department to the tune of 75 crores. The government, Speaker sir, is hesitating to collect the outstanding dues from coal handling and transportation, that is to almost 230 crores. Government, Speaker sir, has not shown any interest in collecting the outstanding dues from mining leaseholders to almost 272 crores. Electricity department defaulter high, they are about 400 crores. Speaker sir, casino che je I kadle, Manya Mukhyamantri Nodre Mukherjee, there's a meeting that they took in Delhi. I think your finance minister has discussed it, and they are looking at 10,000 crores of Goa in Sikkim. This will be revenue for you. You look at this very seriously, Speaker sir. We have to fix this responsibility in administration. There are revenue losses, industrial unit, Speaker sir, defaulter high. Speaker sir, this shows that we are in a bad state. Speaker sir, education on the 12th we are celebrating the death anniversary of the first Chief Minister, Bahusaheb Bandodkar, and he was the pioneer in several educational institutions all over the state. Speaker sir, it was his vision which made it possible to establish schools in every village. Today the education sector needs this importance, it seems to be neglected. Magatori dista, Speaker sir, Goa University ranking, Deola, it is slipped. You need to look into this. This government, Speaker sir, is also clueless with the implementation of the national education policy. Speaker sir, speaking in regards with the tourism, we are getting converted into a crime destination. There have to be needs to take proactive steps to promote this sector. I appeal to the government, Speaker sir, to come out with, rather than event modes or roadshow exhibitions, we should focus on better tourism infrastructure. Speaker sir, speaking on Magadista, on the industries. Now, most of these industries, Speaker sir, have been sanctioned under IPB. They have been sanctioned, but they have not commenced their operations. If you look from whatever permissions have been given, in reality, even 25% of the projected investment figures are not achieved. Hardly 5% of employment opportunities have come into reality. Speaker sir, the government has failed to increase the network of public transport. Taxi operator traditional hai, azun rostar hai, Speaker sir. The government needs to, I believe, keep aside their ego and sit with all the concerned stakeholders to find solution to this, Speaker sir. Kadamba Transport Corporation has become like a white elephant, Speaker sir, with no control on management. Time restricted. 4 minutes ka bar kota. 4 minutes ka bar kota. 4 minutes. 3 minutes kota. Now the government needs, Speaker sir, to provide timely assistance of subsidies on assured price.
हे सबसिडी स्पीकर सर हे मेळपाक जाय. गव्हर्मेंट ऑल्सो नीड्स to come with a policy to convert जे agricultural जे sector आहे into the main economic backbone. पुढे विजय सर देसाई. 3 minutes. Speaker sir. विजय सर देसाई. 2 minutes. विजय सर देसाई. Speaker sir, this government needs to be more vigilant on our Madai. ही lifeline जी आमगेली हा जे illegal work कर्नाटकाच्या गावांत चलता. Speaker sir, this basically जे media reportaचेर हिंगा highlight जाता. Government's focus speaker sir should be on the जे हे construction करपाक जाय. काबार कोण मला 1 minute उला. Speaker sir, 442 काबार कोता. And Speaker sir, the government has completely, bare last 1 minute. The government has completely failed on part to keep the pending disbursement. Speaker sir, आता बजेटाचेर 18 दीस उरलेले आणि तरी सुद्धा जर आता त्याच डिमांड परत विजय सर देसाई. Speaker sir, it is my right. Speaker sir, I request the Honorable Chief Minister, जे law and order situation हा, हे bad हा. हेजेरूय तुवें फायनान्साचेर उलयलो, सगळ्या तेचेर उलयलो. जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक लास्ट उलयता. Disaster management cell is a real disaster. You please look into it. Into this a very serious matter. आन्सर दिवं ना म्हणू नका. पांचांक वाडे आमी घालता. Speaker sir, at the end I would say that you need to adopt austerity measures. हे event management चड नाका. Speaker sir, विजय सर देसाई. 13 ऑगस्ट 2022 हांवें एक तूर दाळ स्कॅम एक्सपोज केल्लें आनी प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयल्लें. तेन्ना व्हडली डिफेन्स केली आनी आज CAGचो रिपोर्ट आयला स्पीकर सर आनी थंय क्लियर कट म्हणिल्लें आहा की 1.91 crore स्टेटाक लॉस जातलो म्हणून. आतां हो लॉस तूं खंयच्यान रिकवर करतलो हें पयलें स्पीकर सर. दुसरें स्पीकर सर एक नवें स्कॅम चल्लां की जे कोण हें तालांव दितात पुलीस चड करून कलंगूट पुलीस स्टेशनान जाल्लें आहा. आतां ऑफिसर जर हांव आहा जाल्यार वेन्झी वचून तालांव दिता. ओ युरी जर ऑफिसर आहा जाल्यार आनी कोण तरी वचून तालांव दिता. बोलतोच तो आहा थंय आनी तालांव दुसरोच दिता. एक स्कॅम चालू आहा स्पीकर सर. HBA स्कीम आशिल्ली हावस बिल्डींग अलावन्स. बिफोर इलेक्शन तुमी ही स्कीम हें केली आनी नवी स्कीम काडली. ज्या लोकांक नो ड्यूज दिल्ले आहा त्या लोकांक आतां नोटीसी येवपाक लागल्या. स्पीकर सर, हांवें मालबाटाचो इश्यू काडिल्ले की एक मनीस 6,600 मिटर घेवन आहा आनी लोकांक त्रास करता म्हणून. ताका SITन ती केस व्हरची म्हणून हांव मागता. स्पीकर सर, IRBचे PSI तांकां सेम एज दुसरे पुलीस हें तुमी ट्रीट करूंक जाय. स्पीकर सर, एक बाणस्तारी आमी मार्केट कॉम्प्लेक्स केल्लो हांव मंत्री आसतना. थंय ST कम्युनिटीचे लोक म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ले की आमकां थंय दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, सिलींग फॉर लेक्चर बेजीस टीचर आहा 3.5 लाख. हांव सरकारा कडेन मागता ते 7 लाख करचे. NEPचेर स्पीकर सर आमी मूव केल्ले 6 जाणांनी 7 जाणांनी की ताजेर डिस्कशन जावचें तें एलाव जालें ना. आज NEP म्हणटा नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी भुरग्यांचो फुडार तो डिस्कशनूच जालें ना. आनी म्हाका दिसता सरकारान ज्यो वस्तू एक्सपेंडिचर पसून प्लॅन करूंक जाय आशिल्लो टायम आहा स्पीकर सर आमी एड हॉक मेथड फॉलो करतात. स्पीकर सर, पॅरा टिचर्सांक हांव मागता, पॅरा टिचर्सांचो इश्यू हांव काडटा आनी तांकां रेग्युलरायजेशन मागता. सेम वीथ समग्र शिक्षा अभियान. आनी स्पीकर सर, हांव मागता की रिकमेंडेशन जे फाउंडेशनल कोर्साचे अनिल सामंत कमिटीचो आहा, सुभाष शिरोडकर कमिटीचो. स्पीकर सर, टायम आहा, तुका 2 मिनटान दिवंक जाता रे, तूं हें उत्तर दिवचेंच ना. स्पीकर सर, एक इश्यू असो आहा. स्पीकर सर, एक मिनिट म्हाका इतलेंच सांगूंक जाय मुख्यमंत्र्याक की जे इश्यूज आमी मुद्दाम कशे तरी टाळ्या ते इश्यू आमी घेवन आयल्या. नथींग इज रिपिटेड. तूं म्हाका सांगचें एकूय उतर हांवें उलयलां तें हाजे पयलीं उलयल्लें म्हणून. सर, एक एड्युकेशन डिमांडाचेर काडपाक कितें जालें? सर, इकॉनॉमी वाडची ना. हें डेफिसीट बजेट मायनींग सुरवात जातली गॅरंटी ना. वेदांताचें सांगलां, वेदांता विकता. तुमची जमीन पदाक बुकिंग केल्या आनी ती आनी आमी ओके डेफिसीट बजेट प्रेजेंट केला आनी हें प्रॉफिट बजेट म्हूण दाखयता. बरें स्पीकर सर, बस खंयचे 5 एप्रोप्रिएशन 2 मिनटं बंदी मरे. स्पीकर सर, गॅमलिंग, मडका, मसाज पार्लर, ड्रग्स
हें बंद करपा ह्या बजेटान म्हाका सदां आनी पयशे घालपाची गरज आसली. हें बजेट उणी आहा. NEP इम्प्लिमेंटेशन करपाचें प्लॅनिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर वयर काडपाक प्रत्येक इस्कुलांत ही गरज आहा. ग्रांट NOCs टू ऑल द टिचर्स जावं एडीड स्कूल नॉन एडीड स्कूल्स. वन टायम ग्रांट to all the aided and non-aided schools ही दिवपाची गरज आहा. Speaker sir, cancellation of public hearing on Vedanta Mineral block number 1 Bicholim as the mining block is a brown field but it is shown as a green field which is not acceptable. Speaker sir, हे करपाची गरज आहा. DRDA staff 7th pay commission पंचायत स्टाफ 7th पे कमिशन हे तेंगेले क्लियर करपाची गरज आहा. इलेक्ट्रिसिटी बिल्स इतली चड वाडलेली आहा. स्ट्रीट लायट चलना. ती स्ट्रीट लायट सगल्यो 100% श्री कार्लोस हेरेरा. सीएमआगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ती Within चालू one करपाची गरज minute, आहा. वेजिटेबल कॉस्ट इज गॉन सो हाय. कदंबा बसीस नावेली आनी चिंचोणे कॉलेजी वचपाक ह्यो चालू करपाची गरज आहा. वार्का क्रीक आमगे सरपंच हेचो ह्या सेलू ते येयलो आहा. ती वार्का क्रीक साफ करपाक गरज आहा. तेका लागून ते येयलो हिंगा. डिजास्टर मॅनेजमेंट आणि सिनियर सिटीजनाक म्हाका सदां आनी फॅसिलिटीज दिवपाची गरज आसा. On budget, I would say this budget. On budget, I would say this budget is ambitious, but we will face rough weather. Supplementary budget will soon be coming. Unplanned expenditure chokes development, and don't go for new projects unless you really need them, because the present infrastructure and the projects are crumbling. Get all the dues in time. 8,000 crores you have taken loan in 4 years, but we are spending them on events. I would request you stop this kind of thing. There is one thing which is there, which IRB amcha hat. I would request you to take into consideration. Yes. IRB. Just one small thing, I'll just finish. IRB, they go out for election duty. There's a risk allowance which is being given by other states on a monthly basis. I say only give them for election. Only make this provision for them. Yes, Viresh Burkar. स्पीकर सर जो स्पेसिफिक सामकें स्पेसिफिक स्पीकर सर 2021-22 जो CAG रिपोर्ट आसा तितून ओरिजिनल जो बजेट आसा तो 25,000 करोड दाखयल्लो आसा. सप्लिमेंटरी बजेट दाखयला 1,690 करोड आणि जो टोटल बजेट दाखयला 26,745 करोड आणि एक्सपेंडिचर जो आसा तो 19,654 करोड दाखयल्लो आसा. तशेंच सेविंग जो दाखयल्लो आसा तो 7,096 करोड दाखयला. म्हटल्यार तुम्ही चिंतूंक शकता सप्लिमेंटरी बजेट घेता मात सेविंग दाखयता. स्पीकर सर हो जो स्टेटीचो CAG रिपोर्टान दाखयल्ले आसा की 63 ते 75% हो बजेट युटिलायज जाला. म्हटल्यार ऑलमोस्ट 30% स्पीकर सर अनयुटिलायज बजेट आसा. आणि 2017 ते 22 पर्यंत म्हटल्यार 30% अनयुटिलायज बजेट आसून बसून स्पीकर सर सरकार जो आसा तो आनीक एक्स्ट्रा सप्लिमेंटरी बजेट मागता. सो जो प्लॅनिंग आसा तो अननेसेसरी हो प्लॅन केल्लो आसा म्हणून क्लियर कट दाखयता. स्पीकर सर स्पीकर सर आमी केल्ल्या वेगवेगळ्या फायनान्शियल रिफॉर्मा खातीर म्हाका दिसता आमचे 2021-22 आमी 59.39 क्रोर्स रेव्हेन्यू सरप्लस अचीव करपाक शकले डिस्पायट ऑफ द कोवीड पॅन्डमीक. आनी हे फिगर म्हाजें न्हू, हे फिगर CAGतलें आसा. आनी तेकाच लागून रेव्हेन्यू सरप्लस हाजो अर्थ की आमचो रेव्हेन्यू रिसिप्ट हो आमचो रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आसा हाज्या परस चड आशिल्ले हाज्या खातीरच आमी लोन घेवन पगार दिता अशें न्ही तर रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर करता. ओके, हें चुकीचें आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसता आमी बरेचशे फावटी म्हणजे हेजे आमी प्रत्येक जाण लिमिटान आसा. केन्नाच आमी फाटली जर 2019 पासून 2024 पर्यंत पळयत फाटली 4 बजेटां करता आमी FRBMच्या लिमिटाच्या भायर खंयच वचूंक ना. 19-20 2,691 आमची लिमिटान आशिल्ले. 2021 4,530 आमची लिमीट आशिल्ली. 3,854 लोन घेतला. 22 3,280 आशिल्ले. 2,500 लोन घेतला. आणि 23 3,585 आशिल्ले. 1,850 लोन घेतला. त्या ती खंयसरूच आमी बजेट जें आसा हें रियलिस्टीक बजेट आसा. त्या खातीरच सांगता ह्या बजेटाचेर खूब जाण म्हणजे 18 दीस गेले उलयल्या. म्हाका दिसता स्पीकर साहेब आमी मांडलेले रियलिटी बजेट आनी हे फावटी म्हाका तर खात्री आसा की ते चड पर्संटेजीन आमी बोथ कॅपिटल आणि रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर दोन्ही आमी 100% आमी जे मांडला ते सक्सेसफुल करपाक शकतले. स्पीकर सर गेलत्या हितून अननेसेसरी सप्लिमेंटरी बजेट सर तुम्ही फुडें वयचे फुडें वचया. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान मुख्यमंत्री प्रश्न असो आसा की विधेयक विचारान घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. नाही एक मिनट मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आणि 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जालें. हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जालें. कलम 2, 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मत्र्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 23 of 2023, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा विनियोग विधेयक 3, 2023 मंजूर जाला. 2023-24 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मुख्यमंत्री मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the Governor, I present the supplementary demand for grants for the year 2023-24 first batch. येस आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच भासाभास आनी मतदाना खातीर घेवया. आतां मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची उलयची. Sir, I request to move to leave to introduce the Bill number 24 of 23, the Goa Appropriation number 4, Bill 2023. ना तुमी उलोवची म्हणटात मग उलयात तुमी हाजेर कितें तुमी उलोवपाचें आसा काय म्हणटा. Considerationचेर उलयतलो. येस आं ना considerationचेर उलयतलो. आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदान I want to पुरवणी lay this. Sir, I request to introduce the bill. एक मिनिट Yes. येस Right. आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालतां. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Introduce जालें. Now it is in for consideration. प्रश्न असो आसा प्रश्न असो आसा सभागृहांत सादर केल्ले 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जालो. That is all. Sir, I request to move that Bill number 24 of... एक मिनट जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. येस हांव फुडलें वता. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो मंजूर जाल्यो. हय येस आतां बील इंट्रोड्यूस करता. येस गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 4, 2023. आतां मुख्यमंत्र्यान गोवा विनियोग विधेयक बील सभागृहांत सादर करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 24 of 23, the Goa Appropriation number 4, Bill 2023, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हांव सांगता बिल पयलीं. Bill सांगता. Sir, there is a supplementary introduction of, especially sir, there are the additional receipt of anticipated to extent of 750 crores. The breakup of this receipt is in GST receipt. It is actually the 268 additional receipt we are getting. Speaker sir, sale of power, which is additionally 310 crores of rupees. Additionally, special assistance to the CSS, 138 crores, and excise, which is then 34 crores. It is approximately 750 crores we are received is there. So that actual, आमी हे केला तो 750 crores expenditure मेळ्ळा. Speaker sir, majority of the supplementary demand has been allocated for the power purchase is 300 crores. Infrastructure works, underground cabling across all constituencies, agriculture bund and rest all department is 253 crores. Speaker sir, for national games we have given additionally 100 crores, Purple Fest 10 crores, centrally sponsored scheme for across the all department 38.71 crores. As there are the more receipt anticipated, there will be the no increase in the fiscal deficit due to these supplementaries. स्पीकर सर, हे सप्लिमेंटरी डिमांड जेन्ना हे बील जेन्ना काडटा तेन्ना म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान हांवें सकाळीं सांगिल्लें ते वेदांताचो इशू तो ताका डायरेक्ट इम्प्लिकेशन आहा. स्पीकर सर, ताजें अर्निंग तुमचें वाडूंक जाता आनी अर्निंग जालें जाल्यार स्टेट वील अर्न. वाय स्टेट वील अर्न? कित्याक एक वस्त जी बूक केल्या ती वस्त तो विकता आनी ताजेर तो पयशे करता, पूण स्टेट कांय करना, स्टेट ओगीच घेवना. सो वी शूड अदरवायज कॅन्सल हीज ब्लॉक्स and allot it separately, in which your figures will change drastically. Na zalar, Speaker sir, in this budget, the rich are getting richer and the poor are getting poorer. कांयच तूं टोमॅटो प्रायस रायज ताजेर तुमी कांय पयशे दिना, तुमी फेस्टिवलांचेर पयशे दिल्या.
प्रायस रायज मिटिगेशन म्हणटा कितें आहा स्पिकर सर. सेकंडली स्पिकर सर, इकॉनॉमीक इम्पॅक्ट इकॉनॉमी कशीच इम्प्रूव जायना हातून. ही जी फिगरां तूं दिता तातूंत इकॉनॉमी कशीच जायना. मायनींग रिस्टार्टिंगाचेर कांयच स्टोरी ना. स्पिकर सर, म्हाका दिसता कन्वेंशन सेंटर, IDC, तुवें इलेक्ट्रॉनीक सिटी, ग्रोथ रेट इन एग्रीकल्चर पॉलिसी तुमी डिक्लेअर करता ताकतिकेन 16 ऑगस्टाक लास्ट दीस दिल्लो आहा. म्हाका दिसता स्पिकर सर, आमी बुलडोजर पॉलिटिक्स चालू केलां. सगळें बुलडोज करता कित्याक नंबर चड आहा आनी कांय ना स्पिकर सर. आनी तांचो परफॉर्मन्स कांय ना. नंबर आसून पसून तुमी फेल जाल्ले आहा. फोराचे 619.13 लॅक्स हे दाखयलो स्पिकर सर. म्हाका दिसता हे पयशे अजून पसून यूज देखून जाले नाही जातले. हे सारकें तुमी अजून केलें ना. हितून तूं ग्रांट्स दिवपाची गरज जाल्ली. म्युझियमा पयशे दाखयलो हय. पावलिना म्युझियम म्हूण आमी सांगताय वारका तांकां पयशे दिय म्हूण. ते पयशेय तुमी अजून तांकां दिले नाही. एनवायरमेंटाचेर 500.01 दाखयलो हय स्पिकर सर. रिव्हर्सल अजून मेळा स्पिकर सर. आय थिंक वी नीड टू मेक शुअर दॅट द रिव्हर्सल शुड हॅव बीन डन. एप्रोप्रिएशनचेर उलय. एप्रोप्रिएशनचेर उलय. तूं डिमांडाचेर उलयता. प्रश्न असो आसा. एक मिनिट. स्पीकर सर, PWD आणि पंचायत PWD 1255.30 करोड सेव्हिंग जाल्ली जे CAG रिपोर्टाचेर आसा. आणि आता सद्याक सप्लिमेंटरी मागला 56.40 करोड. स्पीकर सर, आणि तसोच पंचायतीसान 117.94 करोड हो सेव्हिंग जाल्लो आणि 41.5 करोड हो आता सद्याक सप्लिमेंटरी डेव्हलपमेंट वर्क. स्पीकर सर म्हटल्यार जी सेव्हिंग जाली ती मूव करपाक जाल्ली स्पीकर सर. आता स्पीकर सर, हांव इतकेंच सांगता, जर चड पयशे अजूनय आयले न्ही जाल्यार सेकंड सप्लिमेंटरीक परत एकदा जेंकां दिवपाक जाय पळय न्ही ते पयशे दितात. स्पीकर सर, काय करतात ना, जर आमकां अजूनय म्हणजे हांव लिगली पळयता जर कितें आहा तें फुडें मीठ खावया नाका. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. पयलीं कितें जाता ते ताज्या उपरांत आमी पळयता. दोन डिपार्टमेंटांनी स्पीकर सर ऑलरेडी सेव्हिंग आसा. आमकां एक्सपेक्टेड 1000 कोटी रुपया. सर, जे ड्यू दिवपा आहाय सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअराचे क्लियर मिनिस्टरान सांगले तुका ह्या म्हयन्यापासून अपडेट आसा. हे कोविड आहाय 21 करोड दिता मरे. ते दिता सगळे दी मातशे. स्पीकर सर, परत तेच सांगता ते दिता म्हणून पयर प्रॉमिस सर केला. 1200 करोड समज सेव्हिंग आसा स्पीकर सर. आणि तितून स्पीकर सर प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आतां मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. Sir, I request to move that Bill number 24 of 2023, the Goa Appropriation number 4 Bill 2023 be passed. गोवा विनियोग विधेयक 4, 2023 सभागृहात मांडला. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Consideration. येस. टू कन्सिडर. आतां नाव पासिंगाक मांडटलो. आतां मांडटलो. कन्सिडरेशन. येस. आतां पासिंग. येस. प्रश्न एक फुडें हांव सारको आसा. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. एस ओ फुडें. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 24-23, the Goa Appropriation Bill number 4, 2023 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 4, 2023 मान्य जालां. The Goa Salary Allowances and Pension of Members of Legacy Assembly Amendment Bill 2023. कायदा मंत्री श्री Goa Salary and Allowances Pension Member of Legacy Assembly Amendment Bill 2023 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the leave to introduce Bill number 43 of 2023, the Goa Salary Allowance and Pension of Members of the Legislative Assembly Bill Amendment Bill 2023. प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें?
जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Speaker, sir, I आता मंत्र्या विधेयक मांडचें. Speaker, sir, I request to introduce the bill. आसा विधेयक मांडलें. इंट्रोड्यूस करता Introduce. The Goa Salary Allowances and Pension of the Member of the Assembly Amendment Bill 23 सभागृहात मांडला. मंत्र्यान विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move the bill number 43 for consideration. स्पीकर सर, म्हाका दिसता कसलें तरी बील हाडटो जाल्यार अमेंडमेंट हाडटो, इट हॅज टू बी 36 hours prior. आमकां काल वेंजके Amendment रे, ते 141. Speaker, sir, तुका ते amendment, आमकां न्ही, गव्हर्नमेंटाक न्ही, सरकाराक काय जायना. ना काल कितें जालें, काल म्हाका दिसता एक कडेन ताज्यान गेले, आमी वेंजके बड्डे गेले, वेंजके बड्डेक गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें. स्पीकर सर, कितें कळ्ळें? म्हाका दिसता कितें कळ्ळें सांग मरे, कितें कळ्ळें सांग मरे. न्ही आतां बील येयलें तें म्हणटा तुका, बील येयलें तें मातशें हावजान आहलो तर तूं. ना ना मातशें राव. स्पीकर सर, आज आख्या गोंयची जनता आमी चोयता, म्हाका कांय खबर ना. आमगे हितून एक देवान बायबल आहा, तुका तरी समज दोळ तरी वायट हितून घाता जाल्यार दोळ काड. हात त्रास कोता जाल्यार हात कातर, पांय तरी त्रास कोता पांय कातर. आमी म्हणून आज लोक म्हाका सांग आमी 40 जाणांक घरात धाडटले. 28,000 crore समज तरी आमचेर लोकांचे जनतेचेर समज रीण आहा गोंयच्या 1,80,000 पर हेड. आमकां तुमी कितें हाडय, आमकां आतां इतली म्हाका सदां इतली हें आनी कोणा तें 300 लिटर पुरो जाता, पेट्रोल पुरो जाता, सगळें आहा तें बरें आहा. कोणाक गाडी जाल्यार गाडी घेवन दिया, जनतेगे पयशे तुमी कितें आमदारांक थंय घालपा नाका, गरज ना. कोणा जाय पयशे, आमकां नाका पेट्रोल कोणा जाय, कोण त्रास कोडा. सेपरेट गाडयेर आनी 200 लिटर हाडून दिया. 300 लिटर सुबेज तूं काणकोणसान येवपाक पावना 300 लिटरू, तूं गोळे मायज आसा स्पिकर म्हूण. आमकां जाल्यार कॅपेसोन पावता. स्पिकर सर, म्हाका दिसता की हें जें वाडयलां लोक चोयता आमकां, पंचा सरपंचा तूं वाडय म्हळ्यार वाडयनाय, आमदारांक वाडयताय. कित्याक लागून वाडयताय आमकां नाका. स्पीकर सर, हांव ते पेट्रोलाचेर मातशें सांगता तेका जर घेवपाचें ना, कोणाक घेवपाचें, इट इज अ मॅक्झिमम. तुवें घेवपाक नाका जाल्यार बूक सरेंडर करूंक जाता. स्पीकर सर, तेका सरेंडर करूं, नो प्रॉब्लम. खूब जाण स्पीकर सर हांव उलयता, तुवें सांगलें म्हणून सांगता. स्पीकर सर, आतां हो अलावन्स बील जो हाडला, हांव फक्त तेजे नजरे काडटा, कितें तो न्यू मेंबर म्हूण सांगता. कितलेच टर्म जाले स्पीकर सर. एवरी तूं जर एवरेज काडपाक गेले स्पीकर सर, हे अलावन्स जे आसा सर स्पीकर सर, फाटल्या टर्माक तेज्या फाटल्या टर्माक फक्त 5 आमदारान घेतले स्पीकर सर फॉर हावजींग रेंट. गाडयेचे 25 आमदारान घेतले स्पीकर सर. सो इट इज जस्ट फॉर तुका कोणें हाडूंक ना, तुका घेनाका म्हण तूं घेनाका बुकूच घेनाका. डज नॉट मीन म्हाका नाका म्हूण सगळ्यान तुवें म्हटलें न्ही, स्पीकर पुरो म्हूण सांगलें. स्पीकर सर, सोशल स्पीकर सर, हांव उलयता, आय एम ऑन माय फीट. दुसरें स्पीकर सर, खंयचे तरी कोणे तरी बातम्यो हाडले पेपराचेर. स्पीकर सर, एका फ्री न्ही स्पीकर सर, तेका इंट्रस्ट आहा. MLA पेज हावजींग लोन घेता, इंट्रस्ट पे करता. कार लोन घेता, इंट्रस्ट पे करता स्पीकर सर. आतां तो कोणें सांगलें खबर ना, इंट्रस्ट पे करना म्हणून म्हाका खबर ना स्पीकर सर. आय हॅव नॉट स्पोकन ऑन इंट्रस्ट. स्पीकर सर, हांव उलयता स्पीकर सर. यू हॅव स्पोकन ऑन 300